वॉर्ड 1 वॉर्ड नंबर 1 नाव जिखून येयला वॉर्ड नंबर 1 नाव जिखून येयला देवासून मागता लोकां कडेन खूब हें केल्लें लोकांनी म्हाका खूब प्रतिसाद दिलो हांव मागता की सगळें बरें जावचें बरें हें करता आनी देवान जे भाशेन म्हाका साथ दिली ते तशेंच लोकांनी म्हाका साथ दिली हांव लोकांचे काळजासून देव बरें करूं म्हणटा आनी वॉर्ड नंबरान 1 जी कितें कामां आहा ती हांव सगळीं फुडें व्हरपाचो प्रयत्न करतलो सगळ्या लोकां बरोबर रावन फुडें व्हरतलो अशी हांव आशा बाळगतां. एकच प्रश्न आसा, तुमी इंडिपेंडन्स रावल्या आनी बाबू आजगांवकर हाचो पॅनल आसा, सो तुमी इंडिपेंडन्स रावतले की त्या पॅनलाक सपोर्ट करतले? ते पळयतलो आतां विचार करून हांव करतलो विचार. किती प्रायोरिटी आसली म्हणजे किती कामां वॉर्डान खुबशीं कामां जशी आमचे केबल लायटीचे मेन प्रॉब्लम आहा, लायट आहा, मागीर रस्त्याचो प्रॉब्लम आहा, तशेंच गणपती विसर्जन ब्युटी खूब खूब कामां फाटल्या कितें कामां जावंक ना ती आतां हे फुडें हांव कामां करपाचो प्रयत्न करतलो आनी ती 100% करून घेतलो हे इतलो विश्वास दिता. कितक्या मतांनी येयलो तूं? 171 म्हाका पडले, सेकंड टार्गेट आहा ते 178 खाली आहा, सो 95 सुमार. विश्वनाथ गोयल हांकां 67 मतां पडली. मयेकर मालेकर अश्विनी अरविंद हे विजयी जाले म्हणून घोशीत करता. तुमकां दाखयता. प्रत्येकाने आपली पायरी ही ओळखपाची गरज आसा. एक स्त्री आपले जेन्ना स्त्री म्हणून ते सिद्ध करूंक वयता तेन्ना त्या पुरुषांनीच न्हू तर सगळ्यांनी ताका पाठिंबो दिवन ताका साथ दिवन हात दिवन ताका फुडें व्हरपाचें आसता. आनी हांव इतलें सांगून म्हाज्या ज्या नागरिकांनी आज हो विजयी म्हाजो बहुमतांनी दिल्लो आसा ह्या नागरिकांचे खरें म्हटल्यार हांव त्या दिसाच्यान ऋणी आसा जेन्ना फक्त हांव एक गृहिणी आसलेले त्या वेळार तेंच्यांनी म्हाका साथ दिवन 223 मतांनी म्हाका निवडून दिलेले आसा आनी हे ऋणी हांव आज जन्म म्हाज्या तेंच्या सदैव ऋणी उरलेले आसा. आज तेंच्यांनी म्हाज्या कामाची पोच पावती म्हणून हे वोट्स म्हाका दिल्लेले आसा आनी हांव खरोखर तेंचे सदांच आज जन्म हांव तेंचे सदांच ऋणी आसताले. आनी डॉक्टर वासुदेव देश प्रभू आनी आमचे माननीय बाबू आजगांवकर हे खरे मुख्य स्तंभ जाले म्हाज्या ह्या विजयाचे. आनी हांव खरेखर ह्या माध्यमांतसून म्हाज्या नागरिकांक आनी भारतीय जनता पार्टीक तशेंच आमच्या मिनिस्टराक आनी डॉक्टर वासुदेव देश प्रभू ह्या सगळ्यांचे हांव खरोखर आभार मानता. आनी ह्या विजयाचे जे श्रेय आहा ते मात्र ह्या व्यक्तींमुळेच म्हाका आज हो विजयी जाल्लो आसा. त्या बरोबर हांव तेंचे खरेंच आनंद व्यक्त करीत आसतना तेंचे आभार मानता. धन्यवाद. मी कितक्या मतांनी जिंकला? म्हाका 278. आडचे उमेदवार म्हादेव शेळवीकर, म्हादेव तुम्ही जिखून आयल्या, एकंदरीत कशी सिच्युएशन तुम्हाला कितें दिसता, कोणाक श्रेय वता?
सगळ्यांत महत्त्वाचें श्रेय म्हणजे म्हज्या मतदारांक, जांच्यांनी आज दीस रात एक करून म्हणटात तशें कामाची म्हाज्या पावती तांच्यांनी म्हाका दिली. 10 वर्सां जालीं हांव पयलीं नगरसेवक आशिल्लो, खालच्या फावट नाशिल्लो, पण आज परत नगरसेवक निवडून हाडपाक तांचो खरोच सगळे भुरगे यूथ जे म्हाज्या फाटल्यान रावले, सगळे मतदार म्हाज्या फाटल्यान रावले, तशेंच भारतीय जनता पार्टीचे सगळे पदाधिकारी आनी आमचे लाडके मंत्री बाबू आजगांवकर उपमुख्यमंत्री हे म्हाज्या फाटल्यान सामके पूर्ण पाठिंब्यान रावले. ताका लागून हो विजय सहज जाल्लो आसा. कॉन्फिडन्स आशिल्लेंच की हांव निवडून येतलो, पण इतल्या भरघोस मतांनी इतले प्रेम लोकांचे आनी इतके कार्यकर्त्यांचे आसतलें हें हांवें गरीत धरिल्लें. तरी सुद्दां एक धाकधूक आसता मनशाक की कितें जातलें कितें ना. शेवटाक मत हे लोकां कडेन आसता, पण ताची पावती लोकांनी दिली, सगळ्या मतदारांनी दिली. कितली मतां पडली? म्हाका 281 पडली हायस्ट सगळ्यान. 365 वोटींग जालें. कितल्या मतांनी तुमी आयले? अरावंड 220 मतांनी आयलो. एका एकट्याक पडली कितली 13 कितली तरी, एकल्याक 61 पडली, म्हाका 281 पडली. आनी ती खरीच लोकांची पावती, त्या कामाची पावती म्हाका दिसता. आता कशें आसा, अनुभवी जर कॅन्डिडेट जर पळयले जाल्यार तुमी आनी उषा नागवेकर आसा, तुमी क्लेम करतले काय कितें? क्लेम आसतलीच म्हजी, 100% आसतली क्लेम. कित्याक हांवूय एक सक्रीय कार्यकर्तो, खूब वर्सां काम करता BJPक. म्हाका दिसता 1995 पासून आज पर्यंत BJPक काम करीत आयिल्लो आसा. ताका लागून म्हजे क्लेम आसतलीच, कित्याक ताच्या पयलीं हांव एकदां निवडून आयिल्लो आसा. तातूंतलो एक्सपिरियन्स आसा, कामाचे एक्सपिरियन्स आसा, नगरपालिकेंतले एक्सपिरियन्स आसा काम करपाची, ताकद आसा काम करपाची. सगळ्यांक बरोबर घेवन वचपाची पयली ताकद आसा म्हाका. सगळ्या बरोबर जे कोण आसात, आमचे आयले BJPचे पॅनल निवडून आयले, ताचे बरोबर बाकीचे अपक्ष कोण राविल्ले निवडून आयिल्ले आसा, तांकांय सगळ्यांक बरोबर घेवचो. विकास हो सगळ्यांक शेवटाक कितें आसा की आमचो पेडण्याचो विकास, आमच्या गांवचो विकास. सो तातूंत कसलीच डिफरन्स ना धरता सगळ्यांक बरोबर घेवपाचें, कारण प्रत्येक वॉर्ड हो आमचोच आसा, म्हज्या घरा कडल्या भशेनूच आसा. सो सगळ्यांक बरोबर घेवचें, तातूंत कितें डिफरन्स धरचें न्ही अशें म्हाका दिसता. एक मिनिट. या साईडीत कोण ब्लॉक करू नका. खंयच्या पक्षातर्फे रावले तू? अपक्ष कॅन्डिडेट. खंयच्या वार्डातले? वॉर्ड नंबर 5. वॉर्ड नंबर 5. मॅडम, तुम्ही कोणाक श्रेय दिवपाक सोदता?
हांव श्रेय कशें श्रेय सगळें आमच्या वाडेकारांचें काम करून तेंचें बरें करूनच तांकां श्रेय दिवंक शकता. बरं, तुम्ही अपक्ष रावलेले आसा आणि जो ऑपोजिशन आसा जे आमचे BJP आसा पॅनल आसा तर तुम्ही BJP पॅनलाक सपोर्ट करतले काय कितें? अजून कितें तशें ना. आमचे म्हणजे आमचो एक रोडाचो एक प्रॉब्लेम आहा न्हू, ते आमी रोडाचो पयलीं प्रॉब्लेम सॉल्व करता. आमचे जेटली रंगनाथ कलसवकर यांनी काय करून गेला आणि माझे बरचे सगळे म्हणजे फ्रेंड्स फुडले प्लॅनिंग कशें कितें आसा तुजें? आता फुडल्या प्लॅनी आमची उरलेली कामां आसात आमचे एक्सपेक्ट हाडलेली कामां बी आहात फुडें हांव फुडें व्हरतलो. तुमचें नांव कशें? महादेव मंगेश पालयेकर. नाव तुझे पहिले? म्हणजे नाव अश्विनी अरविंद पालयेकर. तू वॉर्ड खंयच्या नंबर 2 कॅन्डिडेट. तू निवडून येयले आता इंडिपेंडंट काय BJP? इंडिपेंडंट. खंयच्या पक्षाक तू हे दितलो सपोर्ट? कोणाक सपोर्ट दितले तू? हांव ते वोटरांक म्हाज्या विचारतलें आनी मागीर डिसिजन घेतलें. आता तुझे कितें डेव्हलपमेंटा बद्दल कितें आसा? डेव्हलपमेंट मागीर करून दाखयतलें. हांव पयलीं सांगना. सगळीं पयलीं येयली काय सांगता न्हू हांव हें करता तें करता म्हणून. हांव मागीर करून दाखयतलें आनी मागीर सांगतलें. सपोर्ट बी अशें कोणाक अजून थारावंक ना तूं? ना तसलें कांय सांगूंक ना. BJP मागत जाल्यार? BJP मागत जाल्यार म्हाज्या तूं वोटरां कडेन पयलीं हांव डिसिजन घेतलें. माझे नाव शिवराम बाबली तुकोचे. खंयचे वॉर्ड नंबर? वॉर्ड नंबर 7. तूं खंयच्या पक्षाच्यान येयला तूं? अपक्ष अपक्ष? कोणाक सपोर्ट करतलो? आयकूंक येना. BJP मागत जाल्यार कितें करतलो? BJP मागत जाल्यार कितें करतलो? BJP सपोर्ट मागत जाल्यार कितें करतलो? दितलो? आम्ही आमच्या कार्यकर्त्यांक विचारून त्यांचा निर्णय घेऊन आम्ही पुढे सरतले. लोकांक घेवन फुडें वयचे आणि विकास घेवन फुडें वयतले अशी आशा नगराध्यक्ष फुडलो कोण आसतलो? ठरतलो आमचोच जातलो कांय भिवपाची गरज. सर जे 4 अपक्ष आसात ते तुमकां सपोर्ट करतले कशें काय? तें तेंचेर अवलंबून आहा. चड करून म्हाका दिसता तुम्ही घेतले? तुम्ही घेतले सर? ना येतले तांकां आमी घेतलेच काय ना तेजे भितर. आणि जे वासुदेव देशप्रभू जे असले त्यांना वासुदेव देशप्रभू म्हणतो बरो आमचो जो विद्वान आणि बरो म्युन्सिपाल्टी भितरल्यान मार्गदर्शन करपी असो कॅन्डिडेट आमचो एक पडला. तो म्हणटा तो वासुदेव देशप्रभू. हे आमकां खूब तेजे बद्दल फील जाला. कारण अशें वासुदेव म्हणतो तेजें आमी फुडें मार्गदर्शन घेवनूच आमी फुडें वयतले. ना सर तो पडलो सुद्दां जाल्यार तेजें मार्गदर्शन घेवन आमी फुडें वयतले. तो आमचो लिडरच आसतलो. सर जे 10 मनोज आपले मनोज आयलो आमचे कडेन. एक 10 पैकी 7 झाले. जे 3 जाण तुमचे आशिल्ले ते खंय कमी पडले अशें दिसता तुमकां? ना तूं सांगलें न्ही आतां वासुदेव देशप्रभू बरें काम करपी विद्वान असो मनीस पण लोकांनी विश्वास तितलो दवरूना. लोकांचे इश्यू आहा ते आमी घेवन वतले. आनी हे सगळे जे कॉन्सिलर आयल्यात ते तज्ञ कॉन्सिलर आसात. काम करपी कॉन्सिलर आसतात. तेंचे भितर एक दम आसा. तेजे कडेन मागताले टिकीट तेजे भितरल्यान पण काही लोकांक आमच्यान दुखोवपा जायना. आनी सगळ्यांक मेळटली अशें हें ना. खंय कोणाक तरी एकट्याक मेळूं शकता. तेजे भितरल्यान मेजॉरिटी आयली म्हणल्यार पेडणेकरांनी आमचेर विश्वास दवरला. आमकां म्युन्सिपाल्टी सगळ्यांक बरोबर घेवन वचपाची आहा. प्रगती सगळ्या वॉर्डांनी करपाची आहा. म्युन्सिपाल्टीक हार जीत आसता ती घेवन बसप नासतना आमकां सगळ्यांक बरोबर घेवन वयता. म्युन्सिपाल्टी आमची जाल्लीच आहा हेजे बद्दल आनी डावट ना. खंयच्या पॅनलाक बीन रावलेले BJP किंवा आनी खंयच्या एका फुडलें तुमचें प्लॅनिंग कितें आसा? आम्ही कामात केल्या ऑलरेडी सगळे जाणा आता सध्या चालू आसा त्याच्या फुडें आमी करतले. आमी प्रयत्नशील सगळीं कामां जातले. इनकम्प्लीट सुद्दां कितें उरल्या पळय तें काम आमी करून दितले. आणि एकटो येवपाचो? कॅप काड कोण काण आतां
ना उलो नाका अशें हें कर सिंगल हें कर सिग्नल कर अशें कर Margin good with 641 votes. Please. Counting. Sheriff P. Asgarkar has filed application for recounting. Since margin is very less, his request is Ward number 9 of Sakre Municipal Council candidates and election agents are. Dasharat Asgarkar has secured 242 votes. So राजेंद्र अमेशकराक 259 मतां पडलेली आसा. दशरथ आसगांवकाराक 242 मतां पडलेली आसा. जर रिकाउंटिंग खंयच्या कॅन्डिडेट जाय विदिन 2 मिनिट्स उलयता हेंचेर विश्वास दवरप ना आनी देव आसा आनी ही We have not received any application for recounting. Ward number 2 Bijoli Municipal. Votes and invalid votes of ward number 9 of Bijoli Municipal Council decide करपाक आमी आतां. So candidates and the election agents are requested to be present.
पुढे घ्या म्हणून सांग. अरे घ्या मरे गाडी. चल बेगीन चल. पुढे घ्या गाडी पुढे घ्या. गाडी पुढे घ्या. गाडी पुढे घ्या म्हणून सांग. घ्या मरे बेगीन. सगळ्यात पयलीं सगळे नागरीक जे तेंच्यांनी म्हाका मतां मारल्या तेंचे हांव मना पासून धन्यवाद म्हणटा. त्याच बरोबर हांव गोंयचे जे सर्वोच्च पदार जे आयज जे बसल्या राजेश पाटणेकर यांच्यांनी आपली जे कितें दाखयलें त्या वॉर्डात 8 दीस ठाण म्हणून प्रत्येकाच्या घरान बसोन अक्षरशः पांयां पडले. खरेंच तेंचे क्यू करीन सारखे आयज दिसता. तेंच्यांनी त्या पदाची शान आन मान शान सगळी उगडयल्या अशें म्हाका तर दिसता. कित्याक त्या पदाचेर तेंच्यांनी खंयच आपलें हें दवरूंक ना आनी अक्षरशः घरांनी लोकांच्या 8-10 दीस चलत भोवले. हेच जर ते आपल्या पद्दतीन भोवल्या लोकांची कामां कितकीशीच जातली न्ही. तेंच्यांनी सगळ्या गोश्टीक आमकां 5 वर्सां अक्षरशः आडोन दवरलेली कामां. पण तरी लोकांनी म्हाजेर थोडो विश्वास दाखयलो. हांव तेंचे मना पासून अभिनंदन करता. आनी ती आतां तरी तेंच्यांनी ती एक स्टायल सोडची. हेल्मेट घालून सकाळीं लोकांच्या दारार भोंवतात जे मोटरसायकलीचे. मातशे आतां ते दीस गेले म्हणून थोडे तरी समजा आता. तू कोणाक थँक्स म्हणून सोदता म्हणजे आता तू निवडून आयले न्ही आनी सगळ्यात व्हडले अशें म्हणजे फाटलो एक 2-3 टर्म येयल्ल्या मनशाक तुवें हें केला तेजेर तू कितें म्हणून सोदता? पयलीं सगळ्यांक देवाक पयलीं नमस्कार करता आनी म्हाजे फर्स्ट थँक्स म्हणटा ते म्हाज्या सगळ्या वोटर्स ऑफ वॉर्ड नंबर 8 तांकां सगळ्यांक हांव मनांतल्यान थँक्यू म्हणटा. हेजें क्रेडीट म्हणटा तो एका मनशाक म्हणून उपयोग ना. हेजें क्रेडीट म्हणटा म्हाजे हे विक्ट्रीचो क्रेडीट म्हणटा ती खुबशीं मनशां आसा. फॉर एक्झाम्पल कुंदन, फारूक भाई, पठाण, हनीफ हे खूब जाणां मनशां दीस रात म्हणटा ते एकत्र रावन एक दीस रात टीम कशी आमी हे काम केलां फॉर द विक्ट्री. सो म्हाजो मिस्टर वॉज स्टँडींग बिहायंड मी लायक अ पिलर. तो म्हाज्या फाटल्यान सारको स्तंभ कसो आशिल्लो. म्हणजे फूल फॅमिली. सो हो एकटाच विजय असं म्हणू शकना. हो फूल एंटायर वोटर्स, फूल टीम मेंबर्स, माझे सगळे टीम मेंबर्स ऑफ वॉर्ड नंबर 8 तांकां सगळ्यांक हे क्रेडीट वता. तेंच्या खातीर सगळ्यांक हांव सगळ्या वोटर्सांक ऑफ वॉर्ड नंबर 8 थँक्यू म्हणटा मनांतल्यान थँक्यू. डिचोली विकास समिती हेच्या पॅनला सकयल हांव निवडणुकीक रावल्लो 7 नंबर वॉर्डात. हांव जवळ जवळ 139 मतांनी निवडून आयलो. म्हाका भायली पेटीन सगळे आमचे जे भुरगे आनी जाणटे आनी बाकीचे जे म्हाजे बरे मागपी आहा तेंच्यांनी म्हाका भरगस्त मतांनी निवडून हाडलेलो आसा. आनी आनी एक फावट तेंच्यांनी दाखोवन दिल्लें आहा की फाटली जी 5 वर्सां जी हांवें मेहनत केली, जी लोकांची कामां केली तेजें फळ म्हाका हांगा दिल्लेलें आहा. त्याच प्रमाणे सांगपाक सोदता की अभिजीत नोडा, चंदन पावसकार, बाकीचे म्हाजे जितले सपोर्टर आसले तेंचे हांव देव बरें करूं म्हणटा. तेंच्यांनी म्हाका सपोर्ट केलो म्हणून आयज हांव हांगा पावलो. आयज जी इलेक्शन जालें पळय सामकें अटीतटीचें आसलें. अप्रचार खूब जालो तेजे प्लस आनी अप्रचाराचे बाबतींत आनी जो लोकांक अशें जावपाक जाय आसलें की लोकांक अशें घातलेलें चाळून घातलेलें की आबाय कशेंय करून हे सीट पडपाक जाय म्हणून तेजेर. थोड्या लोकांनी विजन म्हणून नांव आपलें दवरलां पळय पूण विजन नासलेलें विजनानसून तेंच्यांनी अप्रचार केलो. ताचो आमकां जास्तीत जास्त ताचो फरक पडलेलो आसा. नो डावट आमी लोकां कडेन वयतले करतले किंवा वोटी आमची कमी जाल्या कारण कितें ते सोदून काडटले. प्लस पार्टी म्हणून पार्टीन जो म्हाजेर जो विश्वास दाखयलो पळय भारतीय जनता पार्टीचे सगळ्यांचे प्रमुख नेत्यांचे आमचे हांव मनापूर्वक अशें आभार मानता. वेगळी
पण आतां पार्किंगेच मेन इशू आहा. लोकांक घरांचेर तुगेले केसी घालल्या वाठारांत तो एक मेन इशू आहा. जेन्ना आमदार त्या हितून भोंवता तेन्ना ना तांकां कळटा दाखोवन दिलें आमी बाबा हांव काम करून दिता. दोन्ही हेजेर आमी सोल्युशन काडून दिता. त्या हेजेर एक तुगेलें आमी बरें आनी आमचे करून दाखयतले हांव लोकांक. कितें आश्वासन बी कितें दिलें काय कितें पार्किंग आणि आमच्या घराचे दोन इशू मेन इशू आहा. एक 76 घराचेर तुगेले पार्किंगेचे घराचेर केसी घालल्या तो एक मेन इशू आसा. आनी आमगेलो फुल सपोर्ट आम्ही बसा असतलो. आमदारा फुल सपोर्ट आमदार आलो आणि आम्ही हाका पण मुगे आत्मा सपोर्ट आमदारा थ्रू वयतलो. हो आमचो गणेश इलेक्शन आयसा इजी दवरलें कित्याक म्हाज्या भावाच्या म्हाका सा फुल्ल सपोर्ट आसलो. तो म्हाजो भाव आनी कार्यकर्ती आनी गांवचे लोक फुल्ल म्हाजे बरो आसले. आनी म्हाजो भाव प्रल्हाद पागी हो 5 फाटल्यान आसलो आनी म्हाका अशें दिसतालें की म्हाज्या भाव शिवाय म्हाका विन कर दितलो म्हणून. आज हांव सगळीं म्हागे कार्यकर्ता हांव पयलीं सुवातेर काणकोणच्या सगळी तमाम जनतेक तशें पावोळच्या आमगेल्या तशेंच आमगे म्हाज्या वॉर्डांतल्या मतदारांक आनी म्हाजे आतेश्ट मित्र मंडळ सगळे सोयऱ्यांक हितचिंतक शुभचिंतक बरें मागपी तशेंच रिपोर्टर मिडिया सगल्यांक मागे पयलीं सुवातेर म्हाजे काळजांतल्यान मनांतल्यान पयलीं सुवातेर तेमकां म्हाजे नमस्कार कळ्ळें तुका. आनी आमी जी काम करपा लागून लोकांक जे हें दिलें पळय आमकां स्फूर्ती दिला मुखार वचपाक ती आमची स्फूर्ती तशीच उरतली. आनी लोक जे डिमांड करता आनी लोकांचो विकास जाय पळय त्या विकासा दृश्टीन जो आमचे सद्या बॉस सरकारा मध्य आनी सरकारा आमगे फुल्ल तेका आसतलो आनी काम आमी जात्या परीन करून घेतले. आणि माझे सगळे श्रेय नगरचे वॉर्ड नंबर 1 सगळे लोकांक वयता. जे लोक आयज म्हाजे बरोबर रावन इतले मतान म्हाका निवडून दिला तांकां अनेकदां म्हाका चान्स दिली. तेमी भरपूर त्या लोकांक काम करून दिवपा खातीर. कित्याक तशीच म्हाजी मिसेस ती काणकोणची महिला मोर्चाची अध्यक्ष आसली. त्या कामा लागून म्हाका लेडीसी सपोर्ट खूब म्हाका बऱ्या पडलो. आनी आमची नगरचे वॉर्ड म्हणल्यार एक फॅमिली असो आनी सगळ्यांक हांव भाव भयणाक बापाय ल्हान व्हडल्यांक सगळ्यांक म्हागे घरांतली एक फॅमिली अशें करून हांव मागतालें. पूण त्या हेजेर आमी आयज निवडून दिले आसा. आनी हांव मुखाल्ली स्टेप जी आमची प्रमोद सावंत CM जे कितें करतात ते डिसिजन घेवन हांव करतलो. कितें दिसता हांव वेरी हॅप्पी कित्याक हांवें जें चिंतलें तशेंच जालें म्हगेलें. लोक म्हज्या फाटल्यान रावलो. व्हडले व्हड लिडर हाडले म्हाका उडोवपाक. तरी सुद्दां लोक रावलो. लोकांक जाय फॉल्स प्रॉमिसीस दिले. एक जॉब दितलो तेच जॉब दिता म्हण ह्या लिडरांनी. तरी सुद्दां लोकांनी म्हजेर विश्वास केलो आनी तेंगेलो हो विश्वास हांव हें करपा ना तोडपा ना. फाल्यां तांकां कितें हांवें प्रॉमिस केली त्यो करून दितलो. कितें दिसता पयरूच एक रातयां भितर टर्न जालें आनीक एक धक्कोसो बसलो तेजे नंतर तुवें कशी मुखार सरला? म्हाका खूब प्रॉब्लम जाले. लास्ट इलेक्शन दिसा हांव बरो जालो पूण म्हगेले सगळे कार्यकर्ता म्हगेले फ्रेंड्स सगळे रावन तेमी काम केलें म्हाका लास्ट हांव मास्क पसून नासलो. ताचेर तर एक वरभर आसलो दिसता. म्हगे फ्रेंड्स आनी कार्यकर्त्यान खूब काम केलें आनी आज हें तांकां फळ मेळ्ळें. ही विक्ट्री म्हगे न्हू, ही विक्ट्री म्हगेली कार्यकर्त्याली आनी म्हगे फ्रेंड्सांनी. कितें दिसता लास्ट
टायमार जेन्ना वोटींग करताले तेन्ना सडनली तूं बरो ना जालो त्या हेजेर कितें दिसता तुका? हांवें ते पयले प्रॉब्लम मारले आनी खूब स्ट्रेस केला हांवें. कितें जालें व्हडले व्हडले लिडर येतकीर लोक मात हालो लागलो. ताका दीस रात काम करूंक पडलें म्हाका. आनी सेकंडली म्हळ्यार कितें जालें म्हज्या वार्डाची जी म्हगे मेन 400 वोट्स आहली ती सायडी वयली. फ्रॉम झिरो आय हॅव टू स्टार्ट. आनी झिरोसान स्टार्ट करून हांवें ही 359 वोट घेतली. ओके. कितें दिसता अमर अकबर एंटनी ह्या हेजेर कितें दिसता तुका? अमर अकबर एंटनी आनी म्हाकाय पावले अमर अकबर एंटनी. म्हगे 359 वोट्स म्हाका 120 कोण पडले म्हाका. हिंदू 120, क्रिश्चन 120 आनी मुस्लीम 120. म्हणजे अमर अकबर एंटनी हॅप्पी आसा तूं इंडिपेंडंट? कितें सीएमान तुजी वॉर्डां येवन प्रचार केलो तेजेर कितें दिसता तुका? तें कॅन्डिडेट बसले म्हळ्यार प्रचार केलो न्हू तेणें करपाचोच. तुका वयल्यान फायदो जालो सीएम येवन? फायदो जाला का लॉस खबर ना पूण म्हाका जे हांवें तितले तितली म्हाका वोट पडला की कमी पडली. कमी पडली कित्याक ती म्हाका कळ्ळी कित्याक हांव लास्ट दीस नासलो. तोंडाकून तर थोडे जाण वोट मारतालो. 40-50 वोट आनी वाडटा आसली. 40-50 वोट हांव ना जावन केली. नाजाल्यार 400 तेकता आहलोच. हे क्रेडीट सगळे तुमगेले लोकांक लोकांक आनी म्हज्या फ्रेंड्सांक. म्हगेले जे वार्डांतून नासले ते पसून कितलोच ट्राय करून लोकांक भायर काडले आनी हाडून थिंगा वोट मारूं लायले. बेस्ट ऑफ. ट्रेकिंग आसत, शेअर मेलावणीचे IIT आसत, CZMP प्लॅन आसत किंवा रिझर्वेशन आसत. रिझर्वेशना खातीर सुप्रीम कोर्टाक वचचें पडटा. हाजी इतल्यान दुर्दैव ना. आनी म्हणून म्हाका दिसता आज खुद्द साखळेच्या परिसरांत जे बाय इलेक्शन जाल्लें तो एक सीट सुद्दां आज काँग्रेसीन जिखून हाडला. हें दाखोवन दिता की लोकांक गोंयच्या कितें जाय. हांव परत एकदां बाब जोखीम आलेमांव आनी युरी आलेमांव हांचें अभिनंदन करता की ताणें खऱ्या अर्थान थंय त्रास काडून काम केलां. म्हाका सुद्दां ताणें आपल्याला एकाच मिटिंगे पावला. हांव 2-3 मिटिंगे वचपाक जाय आशिल्लो पूण ताका सुद्दां हांव पावलो ना. पूण तरी आसतना तांणी ज्या निर्धारान काम केलां आनी ज्या निर्धारान कुंकळेकारांनी तांकां सपोर्ट केला हांव सगळे कुंकळेकारांचे हात जोडून नमस्कार करता आनी तांकां काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. तांणी दाखोवन दिलें की जो काम करता ताका आमी केन्नाच विसरना. तो आमच्या काळजांत आसता हें ताणें दाखयलें. देव बरें. सर मुखाले जे इलेक्शन येवपाचें आसा तितून बी तुगेली मुखार स्ट्रॅटेजी युरी तिकेट दिवपाची आसतली? ती पार्टी ठरयतली. कितें हांव ठरयना. एकच लक्षात दवर जो काम करता ताका पार्टी केन्नाच विसरना. म्हणजे ही कन्फर्म जाल्ल्या सारखी आसा? तुम्ही कित्याक कितें शब्द तोंडाक घालनाका. काँग्रेस पक्षाची पद्दत आहा जे जोगी बाबाकय खबर आहा, युरीकय खबर आहा. पूण हांव सदांच सांगता जो काम करता ताका सदांच काँग्रेस पक्षाचो तेंको आसता. इतलें लक्षात दवरल्यार पुरो. हातूंतल्यान तुमी जाय तो अर्थ काडा. कित्याक लास्ट टायम एक फावट जोकी जाले मात तुमी तिकेट दिनासतनाय दवरली. तें फाटली हिस्ट्री आतां नाका. आज जग मुखार पावला, आमी मुखार पावले. फाटली हिस्ट्री सांगता जाल्यार खूब आहा. This shows the trend of the people. लोकांचो ट्रेंड म्हणजे आतां इवन कुडचड्यार म्हाका बातमी मेळ्ळ्या त्या कोतान 5 जाण 7-7 काय 8 5 जाण इंडिपेंडंट. इवन इन बिचोले देर आर लॉट्स ऑफ इंडिपेंडंट. इवन इन सगळे कडेन ट्रेंड असो. अशें जे पळय चिंतताले की सगळे स्वीप करतले हें करतले हाजे वयल्यान दाखोवन दिता की जिल्हा पंचायती इलेक्शन जर पयलीं जाल्ली लॉकडावन जावचे पयलीं जाल्यार जिल्हा पंचायतीचो ट्रेंड सुद्दां होच आसता आशिल्लो. ह्या बद्दल सुपावना. ही इलेक्शन पार्टी लायन जालें ना तरी पूण पार्टीचें इन्वॉल्वमेंट आसून कशें इलेक्शन. आनी इतल्या वर्सां म्युन्सिपाल्टीचें इलेक्शन पार्टी लायनीचेर जायना. पार्टी लायन नासतनाच जाता. लोकांक आख्ख्या गोंयच्या लोकांक खबर आसा. जेन्ना म्युन्सिपाल्टीचें इलेक्शन डिक्लेअर जालें तेन्ना सगळे म्युन्सिपाल्टी एक जाल्यो इलेक्शन करपाची तयारी लागले. करता करता काही 5 ज्यो म्युन्सिपाल्टी आसात त्यो कोर्टाक गेल्यो आनी ह्या 5 म्युन्सिपाल्टी कोर्टान तांकां स्टे दिली. स्टे दितकीर जे बाकीचे ज्यो आसल्यो म्युन्सिपाल्टी तेंचे इलेक्शन जालें. आज कावंटींग जालें आनीक आज कुंकळीची जे पळयलें जायत हितून खंय तरी बीजेपीक जो आसा ते व्हडले थापट पडले कडेन आसा. कित्याक हेजें कारण एकच की बीजेपीन जे आसा एकच वॉर्डाक 10 मनीस बसयले. तितूंतले 6 जाण बीजेपीचे आनी 2 जाण पार्टीचे आनी 2 जाण इंडिपेंडंट. म्हणटकीर हेजे वयल्यान आज दाखोवन दिता की बीजेपीचे जे थापट पडले कडेन आसा ते सुदारपाचे प्रयत्न आसा. आतां काही टायमान इलेक्शन जे
प्रोसेस काबार जावपाचो आसा ऑलरेडी तेणी डिक्लेअरय केले कडेन आसा की काँग्रेसीक कुंकळ्याक काँग्रेसीक कुंकळ्याक जो 9 सीट आज मेळ्ळे कडेन आसा बीजेपीक 4 सीट मेळ्ळे कडेन आसा आनी 2 इंडिपेंडंट येतात. आज जे भायले म्हणटाले तेजे आज पळय तुमी पळयता आवाज भायल्यांलो कसो जाता म्हणटा तो आज जो आवाज जाता तो काँग्रेसीचो युरी आलेमावाचो. आज कुंकळ्यांक जो डेव्हलपमेंट केले कडेन आसलो तो डेव्हलपमेंट जो केले कडेन आसलो जे इन्फ्रास्ट्रक्चर उबी केल्ले ते साधे मेंटेन करपाक जालना असो आज जोकी आलेमान आरोप केले कडेन आसा. आनी खरेंच तो हो आरोप खरो आसा की जे प्रोजेक्ट बांदले ते प्रोजेक्ट बीजेपी फेल जाले कित्याक ते मेंटेन करपाक जालना आनी हेजो खंय तरी फायदो आज काँग्रेसीन घेतलो. पयर डिबेट जेन्ना चलताली तेन्ना आमी सांगले जेन्ना बीजेपी एक जाग्याचे 4-4 5-5 आपल्याले कॅन्डिडेट दवरता आनी हेजो जर बरो फायदो जर काँग्रेसीन घेतलो जाल्यार हो फायदो आज तांकां जाले कडेन आसा. गोवा 365 खातीर मडगांव साकून रमेश नायकराव. For the first time, emptying about 8 votes, he was able to get only 2 votes out of 8. He had a meeting in 8 votes. He could only save his brother-in-law, that also he was in with a close margin. So, that's why they Seven votes rejected. ना पयलीं लास्ट टायम वचतलो लास्ट टायम लोकांक जायतो मोग दाखयलो पूण पडिल्लो हे मागीर लोकांनी युनिटी केली सर कडेन एक युनिट करून तर एकूच दाखयलो आनी भोवमतान म्हाका हाडलो 340 आनी 120 म्हाका म्हाजी दिले चड टीम हांव नांव घेयना सगळ्यांनी काम भरपूर केलां वॉर्ड नंबर 6 ऑरगोडो ओके म्हजें नांव जॉन डायस ऑरगोडो वॉर्ड Hey, hello. Jogi Alema तुम आगे बढ़ो हमारे साथ है यूरी Alema तुम आगे बढ़ो हमारे साथ है दिगंबर कामत तुम आगे बढ़ो हमारे साथ है 337 votes. Gaonkar Sangeeta Mangaldas pulled 236 votes and Gaonkar Amita Sham 168 votes. 21 votes rejected. For the first time, emptying about 8 votes, he was able to get only 2 votes out of 8. He had a meeting in 8 votes. He could only save his brother-in-law, that also he was in with a close margin. So, that's why 7 votes rejected. ना पयलीं लास्ट टायम वचतलो लास्ट टायम लोकांक जायतो मोग दाखयलो पूण पडिल्लो हे मागीर लोकांनी युनिटी केली सर कडेन एक युनिट करून
एकूच दाखयलो आनी भोवमतान म्हाका हाडलो 340 हांवें 120 म्हाका म्हाजी दिले थोड्यांनी टीम हांव नांव घेयना सगळ्यांनी काम भरपूर केलां वॉर्ड नंबर 6 सावरकोटो ओके म्हजें नांव जॉन डायस सावरकोटो वॉर्ड मागीर पळयचें votes. Gaonkar Sangeeta Mangaldas polled 236 votes and Gaonkar Amita Sham 168 votes. 21 votes rejected. 20 votes. Only candidate. 60 votes. 8 votes rejected. सोपणार दवर वयर अरे हार घालता तुम्ही दवरा हे झाले फाटकन नाका कोण अशें कर हां घाल हात पासून फाटल्यान काडू काड हो कार घालता कुंकळ्ळेचो विकास आजपर्यंत जर कोणें केला जायत तो बाब जोखीम आलेमांव मंत्री आसतना घडिल्लो आसा हांवें म्हज्या मिटिंगेक गेलो तेन्ना सांगिल्लें की जोगीच्या फाटल्यान गेल्ल्या 10 वर्सांत कुंकळ्ळेन विकास म्हणटा तो पळोवना आज जोगीक आपल्या केल्ल्या कामाची पावती कुंकळ्ळेकारांनी दिल्या म्हणून सगळ्या कुंकळ्ळेकारांचें हांव अभिनंदन करता की तांणी आज खऱ्या अर्थान दाखोवन दिलां की आमी केल्लें काम विसरनात तांकां सगळी याद जाली आज सगळे कडेन गोंयांत म्युन्सिपाल्टीचो रिजल्ट जर पळयत एक्सेप्ट पणजे आनी वाळपय सोडत जाल्यार सगळे कडेन आज परिस्थिती कितें आसा ती तुमकां खबर आहा आतां वाद तुमी पळयलां आसतलें हांवें पयर म्हणिल्लें की दीस इज द बिगिनींग ऑफ द एंड ऑफ BJP रूल इन द स्टेट ऑफ गोवा कारण काँग्रेस पक्षान जेन्ना विकास केला तेन्ना लोकांच्यो भावना नजरे मुखार दवरून
लोकांक जर नाका जाल्यार ते प्रोजेक्ट आमी स्क्रॅप केल्या, ते मागीर रिजनल प्लॅन जायत, SEZ जायत. लोकांच्या भावनांचो आदर केला. आज जे चलता ती लोकांचेर दादागिरी चलता खंयच्याय बाबतींत. रेल्वेचे डबल ट्रॅकिंग आसत, शेअर मेलावडीचे IIT आसत, CZMP प्लॅन आसत किंवा रिजर्वेशन आसत. रिजर्वेशना खातीर सुप्रीम कोर्टाक वचचें पडटा. हाजे इतल्यान दुर्दैव ना. आनी म्हणून म्हाका दिसता आज खुद्द सांखळेच्या परिसरांत जे बाय इलेक्शन जाल्लें तो एक सीट सुद्दां आज काँग्रेसीन जिखून हाडला. हें दाखोवन दिता की लोकांक गोंयच्या कितें जाय तें. हांव परत एकदां बाब जोकीम आलेमांव आनी युरी आलेमांव हांचें अभिनंदन करता की ताणें खऱ्या अर्थान थंय त्रास काडून काम केलां. म्हाका सुद्दां ताणें आपयलां, एकाच मिटिंगेक पावलां. हांव 2-3 मिटिंगे वचपाक जाय आशिल्लो, पूण ताका सुद्दां हांव पावलो ना. पूण तरी आसतना तांणी ज्या निर्धारान काम केलां आनी ज्या निर्धारान कुंकळेकारांनी तांकां सपोर्ट केला, हांव सगळ्या कुंकळेकारांचे हात जोडून नमस्कार करता आनी तांकां काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. तांणी दाखोवन दिलें की जो काम करता ताका आमी केन्नाच विसरना, तो आमच्या काळजांत आसता हें ताणें दाखयलें. देव बरें. आज मुंगेले पुतान युरी आलेमान दाखोवन दिले, कोळे लोकांन ताका काळजां गेलो आनी आज ताणें नवो कॅन्डिडेट जिखून हाडलो. आज हांव काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. कोळे लोकान भावार्थ म्हजो दवरलो आनी युरीचेर दवरलो. मोगान ताका जायतां ऑपोजिशन एकठांय जालें, टोटल ऑपोजिशन एकठांय जालें, एक बाराबर काम केलें. चोरो आसतना लोकांन आयकोना, लोकांन मुगे डेव्हलपमेंट पयलें आनी विश्वासान बाब युरी आलेमांव आज कॉन्फिडंट दिलें जें ओलोलें काम करपाक. हांवें लोकांक सांगलां म्हणजे स्वप्न आशिल्लें जें ओलें काम डेव्हलपमेंट काम ओलोलें आहा तें करपाक. आनी आज मुगे पुताक उमेद दिली काम तुमचें करपाक. फर्स्ट टायम हिस्ट्री हांव 2 दिसां MLA आहलो कुंकळ्ळेचो, इतली मेजॉरिटी मेळना. पूण मुगे पुता आज कुंकळ्ळेच्या लोकान भाव भयणांनी मेजॉरिटी 9 कॅन्डिडेट आउट ऑफ 14 9 कॅन्डिडेट आनी BJPचे 3 कॅन्डिडेट येयले आनी हेर इंडिपेंडंट येयले. ते हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी विश्वासान रावता. व्हडलेली कामां तुमची युरीचे सोडले म्हूण आनी युरी तुमकां डेव्हलपमेंट करपाक हांव रिस्पॉन्सिबिलिटी घेता. जे व्हडलें डेव्हलपमेंट करपाक आनी युरी तुमी हेच भाशेन आदार दितले म्हणून हांव विश्वासान रावता. The people today for giving us a thumping majority, 9 out of 14, where I believe, as Mr. Jokim Alema has just said, it has happened in the history of Kunkuli. And लोकांक एक जें बाब जोकीम आलेमान केलेलें तें काळजांत तेंगे आहा आनी आमकां तेमी इतली मेजॉरिटी कोण दिल्ली आहा. आज म्हाका सांगपाक जाय की देर वर सेवरल एलिमेंट्स. इट वॉज ऑल against Jokim Alemaw and Yuri Alemaw. All the leaders, BJP, A team, B team, C team, D team, all against us. But लोक आमचे बराबर रावले. थोडेशे लीडर जे आज ग्रास रूट स्ट्रॉंग करपा मू आप बी सोड गेल्ले, हे लिडराक दिस इज अ बिफिटिंग रिप्लाय. दे वर हँड इन ग्लाव विथ द BJP टीम आनी BJP MLA बराबर ही वोट स्प्लिट करपाक तेंगेलो प्रयत्न आसलो. आनी ऑल द थियरीज आयज लोकांक सांगिल्ले आउटसायडर हे ते सगळे माती खूब तेमी भायर मारला. आनी आय वूड लायक टू थँक ऑल द पीपल एंड ऑल आर कॅन्डिडेट्स एंड वी वील वर्क टुगेदर. द क्वेश्चन इज BJP मुक्त गोंय हे न्यू स्लोगन आनी हे कुंकळकारांक दाखोवन दिलोलें आहा आनी हे BJP भायर मान दाखोवन दिलो आहा. आम बाब जोकीम आलेमाव बराबर आमगेलो जे लोकांक सदांच मोग आसतलो आनी तिगूजां हे जिखले BJPचे दुसरे इंडिपेंडंट जिखले आनी आमी पॅनलां आमगेलें घेवन आमगेले मॅनिफेस्टो जे आहा ते इम्प्लिमेंट करपाक आमी सोदतले. But this is another time I would try to say this was all the players, BJP, Aam Aadmi, A team, B team, UGDP, all together versus Jokim Alemaw. People have given us a thumping majority. I would like to thank the people.
आज म्हाका लोकांनी सारको इतलो सपोर्ट करून निवडून हाडलो आनी तांकां सगळ्यांक देव बरें कर म्हणटा आनी हेज्या मुखार कितें काम आसा तें करपाक पावतलो आनी सदांच आमच्या लोकां बरें रावतलो. ओके. किती किती काम अशें तेवटेन आसा की तूं डोर टू डोर करता आसतना लोकांक तुका सांगले कडेन आसा ते? डोर टू डोर कामां म्हणजे रस्तो सारको ना, कोणाक उदक जाय आसता, कोणाक टॉयलेट सारकें ना, लायटीचे प्रॉब्लेम लायटीचे प्रॉब्लेम आसता. तशेंच कितें आमचे भुरगे बेकार कितें आसा तांकां कामाक व्हरतलो, कामाक घालो. तूं खंय तरी भुरग्यांक एक कोचिंग दितालो, हेजो फायदो तुका जालो? तेजो फायदो म्हाका जालो बरेंच. म्हणल्यार हांवें कोचिंग करून जायते भुरग्यांक मूज काडले आनीक तेच बरोबर म्हाका तेंच्या वयल्यानसून म्हाका जायतो सपोर्ट मेळ्ळो. ओके. हेजोच फायदो तुका जालो? हेजोच फायदो म्हाका. हे थँक्स सगळे तूं गेल्या वोटर्सांक. हांव रायमोंड डिसोजा, वॉर्ड नंबर 2. आज म्हाका लोकांनी सारको इतलो सपोर्ट करून निवडून हाडलो आनी तांकां सगळ्यांक देव बरें कर म्हणटा आनी हेज्या मुखार कितें काम आसा तें करपाक पावतलो आनी सदांच आमच्या लोकां बरें रावतलो. ओके. किती किती काम अशें तेवटेन आसा की तूं डोर टू डोर करता आसतना लोकांक तुका सांगले कडेन आसा ते? डोर टू डोर कामां म्हणजे रस्तो सारको ना, कोणाक उदक जाय आसता, कोणाक टॉयलेट सारकें ना, लायटीचे प्रॉब्लेम लायटीचे प्रॉब्लेम आसता. तशेंच कितें आमचे भुरगे बेकार कितें आसा तांकां कामाक व्हरतलो, कामाक घालो. तूं खंय तरी भुरग्यांक एक कोचिंग दितालो, हेजो फायदो तुका जालो? तेजो फायदो म्हाका जालो बरेंच. म्हणल्यार हांवें कोचिंग करून जायते भुरग्यांक मूज काडले आनीक तेच बरोबर म्हाका तेंच्या वयल्यानसून म्हाका जायतो सपोर्ट मेळ्ळो. ओके. हेजोच फायदो तुका जालो? हेजोच फायदो म्हाका. हे थँक्स सगळे तूं गेल्या वोटर्सांक. हायेस्ट वोटान तूं आज निवडून येयला? क्रेडीट म्हणल्यार आमचे आमदारा पयलीं सद्या वयता, तशेंच आमच्या गांवचे सगळे सपोर्टर तांकां वयता. हे जावं आमचे कॅथलीक भाव जावं आमचे हिंदू भाव जावं, दोगांनी म्हाका सगळे मुस्लीम जावं सगळ्यांनी म्हाका तेंको दिवन आज हांव 488 वोटान आज जिखलो आसा. सगळे हायेस्ट कुंकळ्या म्युन्सिपालिटी भितर हायेस्ट हांव निवडून येयलो आसा. आनी म्हागेलें मार्जीन सुद्दां ते डिफरंट जाल्यार 297 तेय म्हगेलें मार्जीन हांव सुबेज आसा सगळ्यां भितर. आज तुमची पॅनल जायना, कितें दिसता तुका? पॅनल जायना म्हणून जावं जातलें अशें दिसता म्हाका. आमच्या येयल्ले आसा ते आमी कावंट केले ना, पूण आमी जाता अशें दिसता, आमचे ट्राय आसा. होप आसा तुमकां? होप आसा. ओके. पॅनल बीजेपीचें जातलें काय दिसता म्हाका. तुगे वॉर्ड नंबर कितें? वॉर्ड नंबर 11. विशाल देसाय. विशाल शाबू देसाय. असले तुजें नांव सांग आनीक वॉर्ड नंबर सांग. म्हाजें नांव उद्देश नायक देसाय. सगळे भेटलो म्हणून म्हाका वळखतात. आज हांव उमेदीन आसा कारण खंय तरी देमानी कार्य दाखोवन दिलें. तांकां एक शिकलेलो यूथ जाय आनी ते काम करणारो जाय. ते जितले जे प्रॉब्लम जे देमानी कार्यान सांगले ते पळोवन म्हाका रडोन येयलें. आयज हांव सगळ्यांक उतर दिलां की ते जे प्रॉब्लम आसात ह्या येणाऱ्या काळात ते फूल हांव रिजोल्व दितलो. आनी जे देमानीकारान कितें कितें कामां उरल्यात देमानी सगळीं कामां करून आयज हांव दुसरें म्हळ्यार हेचेर आसा की देमानीकारान एक 22 वर्साच्या भुरग्याक आपलो प्रतिनिधी निवडून हाडला. हे खातीर तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं आनी हांव तुमची कामां सदांच करतां. कितें दिसता 10 जाण तुमी आसले? 10 जाण आसलेले, पूण म्हाजे जे गुरू आसात पॉलिटिकल गुरू ते म्हणल्यार श्री जोगी आलेमांव आनी तेजे पुत्र युरी आलेमांव हेंच्या नेतृत्वा खाला आनी जे तेणी जे कन्विन्स करून तेणी जे डोर टू डोर भोंवून जे हे म्हाका ही जीत यशस्वी केला तांकां हांव तितलोच हे दिता. आनी तशेंच जे आमची जी टीम आसलेली जी ह्या आख्खे इलेक्शन करपाची टीम आसलेली ती कमी 25 वर्सांनी सकयल भुरग्यांची आसलेली. तितून 2 चेडवां आनी 2 चेडे हेणी आख्खे इलेक्शन सांबाळ्ळा. आनी तेच बरोबर एक काही फॅमिली आसलेल्यो त्यो फॅमिलीनी सगळे इलेक्शन सांबाळिल्लें आसा. तेच बरोबर कोणे खंयच्यान कशें जे इलेक्शनाची सुटका हाडली तितली ती ते म्हाजे मेरेन पावोवपाची ही काम आमच्या टिमीन केले. आनी ही युवा टीम आज फुडाराक हांव सगळे युवक हांव विचार दिता की येणाऱ्या काळान ह्या म्युन्सिपालिटीन सगळे युवक येवचे आनी म्युन्सिपालिटी सुदारण जावचे अशी म्हाजी मागणी आसा.
सुशांत विकास नायक वॉर्ड नंबर 7 आयज 243 मतांनी विजयी जालो आसा तेन्ना म्हागे लोकांक हांव थँक्यू म्हणटा देव बरें करूं म्हणटा तांकां सगळ्यांक आनी हेजे मुखार तेंची बरी कामां हांव करतलो पयलीं काम केल्लीची फळां आमकां तेणी दिल्ली कडेन भोवती दिल्ली कडेन आसा ह्या तेंगेली कामां हांव भरपूर करतलो तेंचे बरोबर सदां आसतलो तेंचे बरोबर सदां रावतलो तेणें आमकां आशिर्वाद दिला तो तें एक विश्वास दवरले कडेन आसा तो विश्वास हांव तसोच टिकोवन मुखार बी दवरतलो डेव्हलपमेंट हांव करतलो पयलीं डेव्हलपमेंट खूब जाल्ले कडेन आसा लोकांनी म्हाका डिमांड केलो की जॉगिंग पार्क जाय जीम जाय हे सगळे लोकांनी सांगले कडेन आसा ते लोकांनी प्रॉमिस दिल्या ते आमी करतलो इतले वेळ रिकावंटींग मागिल्ली ना रिकावंटींग मागिल्ली हे म्हणून सांग पळय आतां तुका हे सपोर्ट कोण आशिल्लो तुगेलो निलेश काब्राल जो MLA आशिल्लो काय तो स्वाभिमान पॅनलाचो आशिल्लो ना स्वाभिमान पॅनलाचे ना निलेश काब्राल Returning officer for by-election to ward number 8 of village Panchayat YDY. Hereby म्हणजे वॉर्ड नंबर 13 त्यार ह्या वार्डांत तेन्ना हांव जावन निवडून आयिल्ले कडेन आसा कितले मतां जवळ 454 मतां म्हाका आज मेळ्ळे कडेन आसा आनी भरपूर लीड घेतले कडेन आसा ही लीड जी घेतला ती म्हज्या कार्यकर्त्याच्या आधाराचेर घेता म्हाज्या वोटरां आधाराचेर घेतले कडेन आसा कितें कार्यकर्ते आनी वोटरांक म्हाजेर विश्वास आसलो आनी म्हजें नांव विश्वास आसा हांवें विश्वास दाखोवन दिल्लो की म्हाज्या ज्या वार्डाक जो डेव्हलपमेंट 25 वर्सां जालें ना तो 5 वर्सां करून दाखयले कडेन आसा म्हणून म्हाका उमेद भोगता आनी उरलेलें जें म्हजें स्वप्न आसा जे खुबशीं कामां आसात म्हाजी दोनी म्हाजी वाडा करपाक हांव ती करून दाखयतलो आनी पुराय करून तांचो हांव विजय करतलो तांचो हांव तांचेर विश्वास दवरून हांव काम करतलो BJPची टोटल तुम्ही पॅनल काय डिक्लेअर केलो एक BJP अध्यक्ष म्हणून कितली सीट आयली तुमगेली तुम्ही टोटल कितले आनी कितले सीट जे BJPचे पॅनल केलें ना ते खरें पूण जे BJPचे जे सगळे कॉन्टेस्ट करताले ते आमचेच आसात आनी आमचेच पॅनल जातले आमचेच कावन्सील जातले Counting supervisors and counting assistants, please be at your respective tables. Please be at your respective tables. कोणा फोटो यो बाबू बरोबर घेतला बाबू घेतला बाबू बरोबर फोन घेऊ कोणाटा Hello. Anita Kiran Adel, 44 votes. Mangaldas Arjun Gadi, 400. सांग सगळे क्लियर जाला 15 सीट आयल्या तुमची स्वाभिमान तुमकां कोणी सपोर्ट केलो बाब स्वाभिमान सपोर्ट केलो काय तुम्ही सपोर्ट घेवना आनी म्हाका कोणें सपोर्ट करूं ना म्हाका सपोर्ट केला म्हणजे गांवच्या भुरग्यांनी खामाम अस्तेम दाबाम कामरा मोरायले देवळमठ हे सगळे लोकांनी म्हाका सपोर्ट केल्लो आसा आनी खंयच्याच पार्टी लेवलाचेर करून हांव एक इंडिपेंडंट कॅन्डिडेट जशें म्हाका भुरगीं सांगताले मुगेले वॉर्ड नंबर 11. आता ती हेजेर करतलो कोणा सपोर्ट करपाचो सोडवना कोणा सपोर्ट करपाचो बाबा तुम्ही सगळे गांवच्या लोकांनी एक वेगळो सो हें केल्लो की एक जॉईंट एक इलेक्शन डिक्लेअर जावचे पयलीं एक वारी आसलेली की म्युन्सिपालिटी ऑपोजिशन तयार जातालें वो ना तयार हांगसर उबें रावप काय ना रावप आमदाराच्या ऑपोजीट वचपाक सगळे कोण हें नासलेले कोणाले मेंटली हें नासले तयार नासलेली इलेक्शन डिक्लेअर जातालें जे वार्ड डिक्लेअर जाले आनी वार्डाचे OBC वार्ड म्हणून लेडीज वार्ड म्हणून डिक्लेअर केले थंय एक मोनोपॉली दिसून येयली की आमदार आपल्या जाय ते करूंक सोदता म्हणजे तेणें वार्ड OBC डिक्लेअर केल्या तेणें लेडीज डिक्लेअर केल्या थंय दाखोवन दिलें की 1 मॅन शो करूंक सोदता थंयच्यान एक वारें तयार जालें की बाबा हे करची ही पद्दत म्हणटा सगळ्यांक आवडना आसलेली पूण ही पद्दत खंय तरी हाडून घालपा खातीर एक स्वाभिमान म्हणून तयार जालें आनी एक पावर मिनिस्टरा काब्राला ऑपोजीट एक पावर तयार जालो की आमी बाबा हांगसर जागे आहा कुडचडकार जाग्या दाखयतलो आमी कितें तरी करूं जाय आनी त्याची फळ म्हणून आज आमी दाखोवन दिले कडेन आहा काब्रालान हेचे पयलीं आपूण सांगून दिलेलें की आपल्या कडेन 14 कॅन्डिडेट 15 सांगून आसलेलो 14चे तेगेले 6 येयल्यात
तेणें सांगला त्या प्रमाणात 14चे 6 येयल्यात म्हणजे उरलेल्या तेगे कॅन्डिडेट न्ही म्हणजे ते काब्राला ऑपोजीट निवडून येयल्यात ते उरलेले 7-8 कॅन्डिडेट भायर आहात म्हणजे म्हाका एक लोकांनी म्हाका उमेद दिसता आनी सांगूंक उमेद येयल्या की आज हांगसर वन मॅन शो करतालो आनी आपल्याक जाय तें करूं सोदतालो ताका खंय तर सुरींग लावपाक जाय आज हांगसरल्यान प्रयत्न सुरू जाला आनी पब्लिकान आपलें डिसिजन घेतलां की बाबा आमी हे तूं कितें करता ते पद्दत सारकी न्ही की तूं आमचे बरोबर रावतलो आमचे पद्दतीन वा नाल्यार तुका आमी आमचे पद्दतीन आमी दाखोवन दितले म्हणूनच हे जे आज हे म्युनिसिपालिटीचो रिजल्ट लागला ते एक एग्जाम्पल तितून खंयची पार्टी येयली कडेन पार्टीन कोणूच दवरना काब्राला वचून आमी पार्टी न्हू म्हणटा पूण जे काब्राल जे पद्दतीन काम केलें आनी पयशे वाटल्यात ते पद्दतीन म्हाका ओपोजीट निवडून येयले ते पासून चिंतूं जाय बाबा आमी काब्राला वचप काय ना वचप म्हणटे कारण तेंचे ओपोजीट काब्राला भरपूर पयशे पेड्यार केला तांकां ओडपा खातीर आज आमी काब्राला बरोबर वचप म्हणटा ते निवडून येयले तेंगे निवडून निमाण म्हाका दिसना की कोण तेजे बरोबर वयता म्हणून पण आफ्टर ऑल इट्स अ पॉलिटिक्स हांगसर पॉलिटिक्साक कितेंय म्हणूं शकता कारण जिखती जाती एग्जाम्पल आमकां रिसंटली फाटल्यान तर 4-5 वर्सां कारकिर्द पळयत जाल्यार आमकां कळून येता ह्या संवसाराक कितें घडोवंक शकता म्हणून पूण आज सद्याक आज ह्या मोमेंटाचेर आज सकाळीं आमकां दाखोवन दिले कडेन की लोकांनी रिजल्ट कितें दिले कडेन म्हणटा अंटी पावर रिजल्ट गेला हे कोणी ले मनीस कुर्चाड्यार वयतो भोंवतो कोणी सांगूंक शकता की ह्या पावरा ओपोजीट उबो जाल्या म्हणून मागीर पावर दाखोवन मागीर तो आपल्या बरोबर व्हरों तें हांव सांगूंक शकना कितें जाता म्हणटा पूण सद्या तरी पावरा ओपोजीट आसात हें दाखोवन दिले कडेन आसा तुका दिसता कितें बीजेपीचे अगेन्स्ट वतली म्युनिसिपालिटी काय बीजेपी फॉर हे आज चल्ला ते अगेन्स्ट म्युनिसिपालिटी आज चल्ला ते अगेन्स्ट बीजेपी आज हे वारें तयार जाला ते अगेन्स्ट बीजेपी अगेन्स्ट काब्राल MLA जो तो वागला आनी तो वागता खंयच्या रवी खंयच्या बाबतींत हरिरवी चल्ल्या वन मॅन शो चल्ला दुसऱ्या विश्वासान न घेता आज म्हाका खंयच्याच कार्यकर्त्यान बीजेपी सांगले तो आमकां खंयच्याच डिसिजनाक आमकां विश्वासाक घेता जावं खंयच्याच फंक्शनाक आमकां बराबर घेवन आमी ती 5 वर्सां न्ही 5 वर्सां 4 वर्सां आमी पळयतात की तो आपल्या प्रमाणे वागता हांव म्हणना की तुमकां चॅलेंज करना बीजेपी वाल्यांक पूण तुमकां स्वता एनालायज करात बाबा तुमी खंय आहा म्हणटे काब्राल खंय आनी तुमी खंय आहात काब्राल तुमकां तुमच्या पोस्टा प्रमाणे तुमी व्हॅल्यू दिता गा तुमकां फक्त बुद्धीबळा खेळा प्रमाणे गुणायता ते तुमी विचार करपाचो हांव चॅलेंज करना तांकां तेणी विचार करपाचो पूण हांव पद्दतीन ही म्हाका तर अशी वागणी मेळ्ळी जाल्यार हांव केन्ना बॅकअप जातालो ना तरी आसतना तुमकां ती पद्दत आवडल्या आनी तो लिडरशीप आसा जाल्यार ऑफकोर्स गो हेड तुमी तेजे बरोबर रावात आमकां कांय प्रॉब्लेम ना कुडचडकारांक सांगता हांव तुमकां तो स्वाभिमान आसा कुडचडकार म्हणून आनी कुडचड्याक कितें गेलें तें स्टॉप करपाक जाय आनी कुडचडेकाराक जाय तें चलोवपाक जाय सो कुडचडेकारांक हांव चॅलेंज दिता की एक बरोबर रावात आनी दाखोवन दियात की कुडचडेकार आमकां जाय तें करता म्हणून कुडचडेकार तिसूर मनीस And that in token thereof, I have granted to her the certificate of election. Fernandez, and I'm so excited with all my Swabhimani support, and I won the election, and my count is 402. So I'm very happy, and I thanks all my voters, each and everyone from the bottom of my heart. Thank you so much. तू किती करता डेव्हलपमेंट किती करता तू कुडचड्या खातीर Development, we have given the manifesto, and I will go through the manifesto, and whatever is possible way I will do whatever needs of my. Is it that Congress will help you in these elections? Our panel will help me, that's for sure. Congress and all the AAP and BJP, all my Swabhimani panel, I have full trust and faith in them, and they will definitely help me, that's for sure. कुशल स्वाभिमान पॅनलाक तुमचो एक कॅन्डिडेट विन जाला सर डेंजीर म्हणतो खंय तरी सत्रमतान कितें तरी डिफीट जालो कितें दिसता तुका ना थोड्याशा टायमा भितर जेन्ना आमी लोकां मदीं गेले बरो रिजल्ट मेळ्ळे आहा आमकां तुमी कुडचड्या वटेच्यान पळया आतां जो रिजल्ट आहा तो लोकांच्या हिता खातीर आहा सत्याचो आज विजय जाल्लो आसा जे लोकांक जाय आज लोकांनी सांगलेलें आहा की लोकांक जाय तें जातलें कोण ठरयतलो आनी त्यो गोश्टी जावची ना ही क्लियर मेसेज आज दिल्ली आहा कितले आयले आज आतां 9 जाले रिजल्ट 7 रिजल्ट जाले कितले आयले तुमचे कॅन्डिडेट इंडिपेंडंटली जेंकां बाबू धरून सगळ्यांक आमी जे प्रसन्ना पेंडे जेंकां आमी सपोर्ट दिल्लो ते आमगे आतां जवळ जवळ. म्हजें नांव प्रदीप कुशाली नायक जावन आसा हांव वार्ड नंबर 4 पंटीमळ वार्डांत तिसरी फावटी निवडून आयिल्लो आसा
हाजी पयलीं म्हाजी बायल 2 फावटी हातूंत निवडून आयल्या सो टोटल आमी 5 वर्सां वार्डाचेर आमकां लोकांनी फेथ दाखयल्लो आसा आनी आमकां सपोर्ट केल्लो आसा ताका लागून पयलीं सुवातेर हांव आमच्या वार्डाच्या लोकांचे जे लोक म्हाजे बरोबर आसा जे लोक म्हाजे बरोबर ना जे आमचे जे कॅन्डिडेट आशिल्ले तांचेय धन्यवाद करता की तांकांय लागून म्हाका दिसता म्हाजी ही जीत पॉसिबल जाल्ली आसा. सांगपाचें म्हणल्यार जी 5 वर्सांची टर्म जाल्लो ते 5 वर्स टर्मा भितर आमी खूब 4 वर्सां टर्म जालो ऑलरेडी त्या भितर खूब काम केल्लें आसा ताचो हांवें ऑलरेडी म्हज्या मॅनिफेस्टो भितर घालल्या जी उरल्या कामां ते करपाचो हांव प्रयत्न करतलो आनी पण्टेमळ्या लोकांक एक बरें वाड करपाचो म्हाजो प्रयत्न आसतलो. तुम्ही बीजेपी एक टायमार कॅन्डिडेट आशिल्ले बीजेपीचो अध्यक्ष आशिल्लो आनी साऊथ गोवाचो उपाध्यक्ष आशिल्लो. पूण आतां कितें आसा फुडें आतां कितें आसा सगळे स्वाभिमानान सपोर्ट केल्ले म्हणटा. स्वाभिमान बी हांव ना हांव एक्चुअली बीजेपीचो मेंबर आसा अजून पर्यंत बीजेपी अजून पर्यंत सोडले ना आमी बीजेपी बरोबर आसा. पूण निलेश काब्राल जो आशिल्लो निलेश काब्रालान ताणें पळोवपाचें कशें करपा म्हणजे ताका जर हांव जाय जाल्यार ताणें पळोवची पडटलें. गेल्ले 5 फावट तुमी सगळे निवडून येता हाचे श्रेय तुमचे लोकां भितर इतलो विश्वास जो संपादन केला आसा ताचे न्ही जेन्ना 2000 पयलीं म्हजी बायल प्रज्ञा नायक दिल्ली 2000 तांक बदलो आयज 2021 जावन आसा. सो एवरी टायम जेन्ना वोटरा कडेन आमी गेले वोटरांनी आमच्या कामाची हें दिली पावती दिली आनी असोच आमकां आशिर्वाद दीत गेले कित्याक लागून आमी कोणाक थंय भेदभाव करना कोण लास्ट टायम ना ताका दुसरी पाटां घेवन भोंवता तो कोणे डिफरन्सीस अशें कांय नासता ताका लागून लोक सदांच आमकां एक शांत स्वभावाचो आनी सगळ्यां बरोबर मिसळून वागपी असो म्हाजो नेचर जावन आसा. सो ताजोय म्हाका खूब असो फायदो जाला अशें म्हाका दिसता. कशें आसतलें एक स्वाभिमान म्हणून एक कितें तरी एक चॅनल फॉर्म जालो ते बरें जर करता जाल्यार कांय प्रॉब्लेम ना. जे कुडचड्या खातीर डेव्हलपमेंट आसा त्या कुडचड्या खातीर डेव्हलपमेंट करपाक म्हाजो कांयच विशय ना. तातूंत भितर आनी डिफरन्सीस कांय नासतलो. वाड्याचो डिफरन्स पयलो पॉलिटिकल इश्यू भायर दवरपाचे पॉलिटिकल इश्यू आमचे वॉर्ड नंबर 9 कितले मतांनी आयले तूं? हांव 288 टोटल मत आनी 161 लीड करतली. सांग तूं सांग कितें तुगेलें आहा कितें कोणाच्या पॅनला अंडर स्वाभिमान पॅनल आशिल्लो निलेश काब्राला सपोर्टर आशिल्लो तूं कोणी सपोर्ट केल्लो? सपोर्ट ना बट मुगे पीपल न्ही स्वाभिमान म्हणून पॅनल एक डिक्लेअर तातूंत भितर तूं सपोर्ट केला ना बीजेपी नॉट एक्झॅक्टली बट निलेश काब्राल जो एमएलए आहात कुडचडे ताणें सपोर्ट केला तुका? आसा तेश कोन सपोर्ट सर ते इंटिमेशनान बसले. इंटरमिशन ओके. कितें डेव्हलपमेंट कितें दिसता तुका कितें करपाचें फुडें गांवा खातीर वाड्या खातीर कितें डेव्हलपमेंट करपाचें? जायते डेव्हलपमेंट म्हळ्यार जे इश्यूज अनसॉल्वड आहा ते पयलीं सॉल्व करपाचे आनी सायड बाय सायड डेव्हलपमेंटाक हात घालपाचे आसा. वार्ड तुजो खंयचो तुका? वॉर्ड नंबर 9. वॉर्ड नंबर 9 नांव कितें? वार्ड व्हडलें काकोडा. नांव कितें? रिमा एलिस. प्लीज. योलांडा पेरेरा. वार्ड नंबर 8. वार्ड नंबर 8. कितली वोटां आयलो? 460 पडले तुका. कितली लीड आयले? 161. कितें आहा कितें करून दिसता फुडें? आमगे कितें डेव्हलपमेंट उरलो आहाय न्हू गांवचें पयलीं कावन्सिलरान केल्लें ते आतां उरलें तें हांव सॉल्व करतलें आनी कितें उरलें तें सगळें करतलें. तुजें हें कितें आशिल्लें कितें हें घेवन आयिल्लें तूं इलेक्शना भितर कितें तुजें तकल्यान कितें आशिल्लें? म्हाका सगळ्या गांवच्या लोकांनी सपोर्ट केलो कितें तरी बरें करतलें तेंगे सपोर्टाचेर हांव बसतलें. तुगेलो सपोर्ट आसता तुमगे लोकल पिपलाक काय पॉलिटिकली बी सपोर्ट मेळ्ळा तुमकां? लोकल पिपल चड सपोर्ट मेळ्ळो पॉलिटिकली ओके सरा सांगलें तेका सांगलें हांव. सर मिन्स सर निलेश काब्राल. तुजे अगेन्स्ट कोण आसलो? ग्लोरिया. देवळमा सगळे म्हजे बरोबर वोटर्स आशिल्ले तांची जीत ही कित्याक तांणी म्हजे खातीर भरपूर काम केल्लें आसा. विजय बाय असयो ह्या भुरग्यांनी म्हाका इतली लागून मेहनत घेतिल्ली आसा. सगळ्या भुरग्यांनी कामां अस्तिमा दाबामा देवळमा धरून खामामा सगळ्या वाठारांतल्या भुरग्यांनी ही जैत आसा ती तांची जैत आसा. खंय तरी माजी नगराध्यक्ष आसलो तो खंय तरी फेलियर ठरलो म्हणून आयज तुका चान्स पडला अशें दिसता? ना एक्चुअली हांवें भरपूर काम केलां. 2.5 वर्सांनी हांव त्या वॉर्डान भोंवतालो कित्याक म्हाकाय खबर आसा लास्ट टायम ताका हांवें निवडून हाडिल्लो हांवूच आशिल्लो ताची बरोबर पूण हांवें पयलें ताणें जें काम केलें कांयच काम करूं ना 5 वर्सां. आमीच ताका चान्स दिल्लो बाबा काम करपाक पूण 5 वर्स तो फेल केलो. म्हाका ताचेर उलोवपाक नाका फक्त हांवें जें काम केलां म्हज्या भुरग्यांनी जें काम केलां ताका लागून म्हजी आज जैत जाली. बाबू फुडली प्लॅनिंग म्हजी भुरग्यां वाड्यावयले भुरगे जावं म्हजी सगळीं सपोर्टरांक घेवन विचार करून मागीर हांव फुडें वतलों. दोस्तां माझे कार्यकर्ते आनी म्हाका बरे मोठे मनीस मेळ्ळे
यस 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 आणि आता कोणत्या पॅनलला सपोर्ट करता तुम्ही? भारतीय जनता पार्टी, काँग्रेस काय, एमजी काय, पॅनलाक सपोर्ट करतले? आता तुम्ही निवडून आयिल्ले आसा. आमदार निलेश काब्रालान तुका हेल्प केल्लो ह्या फाटी इलेक्शनाक? लोकांक सांगपाक भाई लोकांक सांगपाक तुमच्या लोकांक वोटींग करून निवडून हाडिल्ले आसा. मतदारांक खूब आभार आहा. पूण हांवें मातशें चड एक्सपेक्ट केल्लें. म्हाका 500-600 पर्यंत पडपाचें आसलें म्हाका. कुळगे बाजार घेया रे. खूब खुशाल. म्हाका उरलेली कामां करपाक दिली लोकांनी आनी खूब सपोर्ट केलो. तांकां हांव खूब काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. कितें उरलें तुका डेव्हलपमेंट वर्कस कितें उरला इन फ्युचर करपाक आनी कितें प्लॅनिंग आसा इन फ्युचर? प्लॅनिंग खूब उरला. आतां म्हजें काम खूब पेंडींग आहा. तें मल्टीपर्पज हॉलाचें काम चालू आहा. तें काय कंप्लीट करपाचें उरलां. काय तें गणपती विसर्जनाचें तें काम उरलां. तें करपाचें उरलां. आनी फुटपाथ घेवपाचें आहाय. उरलां काय तें काम. ह्या कामाक सगळें कंप्लीट करून तुका कोणी सपोर्ट केल्ले हे खेपे? BJP पॅनल काय नाशिल्लें? पॅनल नासलें. काब्राल सराचे हेजेर कितली वोट पडली तुका टोटल? 290. Center. I've got an open space, so that was my priority last year. But this year I'm going to do it. Last year. Jasmine, most of BJP candidates have defeated today. I don't have any comments on that. I thank all our voters from our ward. Without you all, it is not possible. We'll try to be with you all. We'll be there on one phone call. We'll be there at your doorstep. For the as usual. As usual. Thank you. Opposite candidate also from BJP now. That we know anything about it. BJP or what we don't know. To be in BJP, you have to work. Okay. I'm not saying we are part of Nilesh Kabra. That's the reason I'm saying no. That is the reason what I'm trying to say no. I think we did not work too hard. I lose my card. That is very important. And I basically I did not cover. I think I should have started. Although I had announced our candidates, I should have started much earlier actually. This is the day when I had announced. Actually, I waited for the last day after the basically withdrawal to start my campaign. So I really apologize to my candidates who have lost. It is actually my defeat actually for those 5 candidates here. What? Because of me. Because I take the full responsibility because I should have worked harder. What do you have to say? What do you have to say about Ribandar? What do you have to say about Ribandar? You have been able to pull all 3 seats. We were confident that we would get Ribandar. Our team actually really worked hard. There was Agnel. The full team actually really worked hard in Ribandar. Anti-party activities are there. We have got nothing to say about that. Ultimately the people have spoken. Sir, you are also supposed to have the opposition within the party. You can see it now. What is that? There is the opposition within the party. Now you can see that. No. See, we are party men. I owe this victory to our Bharatiya Janata Party. It is because of their support that we could win this seat. Sir, what about Nelson Cabrera? You lost by there also. You are that's the reason I'm saying no. I lost. I basically basically did not campaign that much. What I had to do, I did not give time. What about own seat of Surendra Puttar and Murtala? No, that's the reason what I'm trying to say. No, I did not give much time. If you go to Rahul seat at campaign. No. What do you have to say about with this result in the next 6-7? Surendra seat is concerned, I just see must be around 25% only I had done. But in fact I congratulated Mr. Surendra. No, in the next 6-7 months assembly elections, how do you see this? Now elections are over. Now basically what is happening, we all need to work together. All 30 people. For our main aim was is Panjim first. Okay. That is very important. decision my question is that from last many years I am seeing that 15 years your panel always owned this CCP. Now your panel owned by 25 seats. There are some other issues we are going to sort out or not? What are these? What issues like Santini Nala, Santini and everything? Everything needs to be sorted out. No? Okay. See, people have faith in us. That's the reason people voted us. But now you are in the government also.
Earlier you were That not is the in a reason. So that means there is more responsibility on me, basically to complete this project. Now, for the past 25 years, you see all the manifestos from all the political parties. Santinez Nala is always mentioned. But I will see to it when my next manifesto comes, Santinez Nala will not be mentioned. Okay. No. I don't give any credit as far as the rebels are concerned. The thing is my fault. It is totally my responsibility. I did not go in this 3 votes. If you just check your facts and then you implement. Yes, बाबूश 25 सीट येयले उपरांत तुमकां आतां पणजेचो सीट असेंब्ली इलेक्शना खातीर सेफ दिसता काय? No. See, I don't say anything. See, municipality election is totally different to assembly election. We all need to basically work hard. We need to basically concentrate. We should not leave ourselves loose, thinking. This was okay. a testing ground for you. See, BJP party is a missionary. Okay, it is like a factory. It doesn't stop the moment election gets over. Today the election, today back again in the evening they'll start having a meeting of the ward wise. So we are always working. I am thankful to them because of their support. Actually, I could fulfill this target. Still, we so out of 25 now, the next thing would be to choose a mayor. It would be young, old, experienced. What it is? Young, old, bold, or I don't know what is crippled. That I don't know. But I am just trying to tell you, it is a BJP. Bharatiya Janata Party basically will choose the mayor. वॉर्ड नंबर माझ्या लेफ्ट साइडीन आसा कॅन्डिडेट्स पण आता भितर सरल्या एजंट भितर सरल्या लेफ्ट साइडीन 13वा नंबर कशी पळयता तुमची विक्ट्री? हाऊ डू यू सी योर विक्ट्री हियर? बरी जाली विक्ट्री एज एक्सपेक्टेड. आमी डेव्हलपमेंटाचेर गेल्ले त्या लोकांनी आमकां जिखून हाडल्या. ओपोनंट साइड स्पोक अ लॉट अबाउट लेगसी आनी कितें कितें खूब उलयलें. हय कितें आसा काम आशिल्लें न्ही, बरे लोक आसल्या कारण बरे मनशांकूच जिखून हाडटालो. एलिगेशन्स खूब जाण करता बट दॅट डजंट मीन इट इज ट्रू. कळ्ळें तुका? प्रूफ नासता न्ही, लोक एलिगेशन बेटच करता. पूण कितें आसा एट द एंड ऑफ द डे वी गो विथ आवर वर्क एंड पॉझिटिव्ह एटिट्यूड which helps in the end. कितल्या वोटांनी? 100 मतांनी आलो. 100 मतांनी. बेटा कशें पळयता तुमची विक्ट्री तुमी? वी हॅव कम बॅक टू काउन्सिल अगेन नाव. Yeah, I'm happy that this was my victory, but I never expected so low margin. But we worked very hard. Our team was very strong. Our team was Farid, Sanjeev Desai, they wholeheartedly supported me. And in my area, Tonka area, they were all very strong with me. So I thank them. I thank Miramar people giving me a chance to serve in their area. And thanks for Babush Monserrat for giving me a ticket in contesting Miramar area. Tara, here. Tara. Hi. Victory once again, husband wife has come back. When you first came to my office for a press bite, you asked me which ward I will contest, and I had told you that I can contest from 1 to 30. So I contested ward number 6. People of ward number 6 have given a reply, and they voted me to power. Same thing, my wife. Now this is my 7th term that I am being elected as a corporator, and my wife 5th term as a corporator. We thank the people of our ward, we thank the people of Panjim, we thank the media, and we thank God, the Almighty, who have always been protecting us, because we have done only social work and only social work. And my friend Babush Monserrat filed a case through his office boy, Gaspar. That also gave us a added advantage. So in the next 5 years now as a councillor, as a corporator, how tough you would be against others? Let a time come, every meeting you will be attending, you will see how tough I will be. We will be. तुम्ही पॅनल काम करता. तुमचे पॅनल असे दिसतात तुम्हाला टफ असतं. पंडित कॅन्डिडेट इलेक्शन आम्ही स्वतः आता किती 4 जिंकले सो फार. आयले. ओके, सगळे आयले जाल्यार तुम्ही स्टार्ट करा. दाखया आणि स्टार्ट. आज इलेक्शनां जाल्या
आनी इलेक्शनांत सांगपाक म्हाका खुशी जाता की पेडणे ह्या भागांत 6 जाण जे आशिल्ले ते आमचे निवडून आयिल्ले, पूण आतां एकट्यान आपूण बाबुशाचो बाबू आजगांवकाराचो सपोर्ट म्हणून हें केलां, ताका अर्थ ना. तें हांवें पयलींच सांगिल्लें की जे कडेन सत्ता आसा थंय अशें रावले, त्या खातीरूच हांव तें पार्टी हें लडोवचें अशें म्हणून हांवें म्हणिल्लें. हांव इतलेंच सांगतां की पेडणे हो सीट हेचे फुडें आमकां मोगो पक्षाक मेळटलो, मांद्रे हो सीट मोगो पक्षाक मेळटलो, आनी आमी आज बरी जबाबदारी बाकीच्या मतदारसंघांत, आज स्पेशली सांखळेक आमी जो सपोर्ट दिल्लो तो मनीस सांखळेंत निवडून आयलो आनी ताची जबाबदारी मुख्यमंत्र्यान घेवपाक जाय, कारण आमी सांगून सपोर्ट दिल्लो आनी सांगिल्लें की ह्या मनशाक आमी निवडून हाडटा म्हणून, आनी आज आमी ताका सगळे एकठांय जावन निवडून हाडले. सीएमाची म्युनिसिपालिटी नेगेटिव्हान गेल्ली आसा. सीएमान हेचेर विचार करपाची आवश्यकता आसा अशें दिसता. संबंद गोंयांत कामां जायना हें सामकें 101% हें सिद्ध जाल्लें आसा. आनी म्हाका दिसता बाबुशान जरी 25 हाडले ते भारतीय जनता पक्षाचे न्हय, तर ते बाबुशाच्या हेचेर आयिल्ले आसा. भारतीय जनता पक्षाचे जे मनीस आसात तातूंत चड कोण येवना अशें म्हाजे म्हायती प्रमाणे कळ्ळां. जे कोण आयल्या ते बाबूश सपोर्टेड आयल्या. त्या खातीरूच येता ते उरलेले 5 ज्यो विधानसभा, फॉर एग्जाम्पल कुंकळ्ळी हो सीट गेल्ल्यान जमा, त्या बरोबर हें सिद्ध जालां. 9 जाण काँग्रेस सायडीचे लोक निवडून आयल्या आनी ऑपोजिशनाचे, हांव म्हणना काँग्रेस, ऑपोजिशनाचे लिडर निवडून आयल्या. आनी त्या खातीर ही सुरवात आसा, ही सुरवात एक्चुली जिल्ल्यांत जावपाची आनी आमी मेळटल्याचेर, पूण आमकां प्रचार करपाक मेळना. जवळ जवळ 8 मतदारसंघ जे जिल्ल्याचे आशिल्ले आमचे, हे 200 मतांनी गेले, थंय आमी नक्कीच निवडून येतले आशिल्ले. आमकां एक 10 दीस जर प्रचार करपाक चान्स मेळिल्लो जाल्यार तो प्रचार न केल्ल्या कारणान जिल्ला तांच्या हातांत गेलो. पूण आज तशी परिस्थिती ना, मुखार ती आनी वायट जातली आनी येणाऱ्या काळांत भारतीय जनता पक्ष खंय आसतलो हें लोकांनी दाखोवपाचो प्रयत्न केल्लो आसा. तो मुखार आनी मुखार मोठ्या प्रमाणांत दाखयलो गेलो. सुपरवायझर रोखडीच मागीर तांचे सिग्नेचर घेवपाक जाय. काउंटिंग सुपरवायझर, कॅन्डिडेट, इलेक्शन एजंटीज. I'm the custodian of all the mobile cell phones, sir. काउंटिंग सुपरवायझर फॉर्म नंबर 18 रोखडीच सायन घेया. Ward number 6, lead of 57 votes.
to my entire team who have worked for me tirelessly. This is a reply to my good friend Babush Munsarat and his team, who have manipulated the delimitation of my ward number 10 by making OBC, by putting migrant laborers. This is a lesson to all the people. When I first met the media, you will ask me in which ward I will contest. I said I can contest from ward 1 to 130, and I contest in ward number 6. That time Mr. Uday Madgekar said, why don't you contest in his ward? I should have contested in his ward. We are in the Lent period. We forgive everybody. Like in Ramzan, you forgive everybody. In Shravan, you forgive everybody. Election is over. I've forgiven everybody. Those who have even tried to file a police case पोलीस ऑफिसर against me. की 7 to 12 वॉर्ड नंबर 7 ते 12 हांचे कॅन्डिडेट इलेक्शन एजंट अकाउंट भितर धाडा Babush Munsarat's office boy, Mr. Gaspar, to complain that I am canvassing. It was a sympathy way for me, and I am thankful to my media friends for always having been with me in thick and thin. Thank you very much. When you first came to my office for a press bite, you asked me which ward I will contest, and I had told you that I can contest from 1 to 30. So I contested ward number 6. People of ward number 6 have given a reply, and they voted me to power. Same thing, my wife. Now this is my 7th term that I am being elected as a corporator, and my wife 5th term as a corporator. We thank the people of our ward, we thank the people of Panjim, we thank the media, and we thank God the Almighty, who have always been protecting us, because we have done only social work and only social work. And my friend Babush Munsarat filed a case through his office boy Gaspar. That also gave us a added advantage. So in the next 5 years now as a councillor, a corporator, how tough you would be against all this? Let a time come, every meeting you will be attending, you will see how tough I will be. We will be. Thank you. तुमचे पॅनल येणं असे दिसतं मग टफ असतं आम्ही सध्या आता किती 4 जिंकले आहोत so far. हांव मागीर सर्टिफिकेटीचो आसता तांकां आपयता दोनी तांकां मातशें डिस्टर्ब करनाका I request reporter मातशें तांकां डिस्टर्ब करनाका. Only to the Almighty for giving, for changing the minds of the people and directing them to vote for me. Next to Babush Munsarat, MLA of Panjim, supported by the BJP panel, to him, and to all my voters, my workers, my supporters. My victory goes to all of them. My family also as well, my sister, my sons, and everything. कितने leading आप लोग? Lead 112. Won by a healthy margin. We campaigned a lot. There's a lot of work. Yeah. So we can't. Yeah. So the margin of victory was quite good. That's what we thought and everything. Also, we personally went and met everyone, spoke to everyone, got a good idea of the issues and everything. We're hoping to fulfill all those promises that we made and everything. Since now you got elected for the first time in the CCB, what will be your priorities for your wards? See, there are two main issues that people had in the wards. One is the drainage and one was sewage line. Both of which should be completed by this year. Those are the main priorities. Apart from that, whatever regular work that people have, that we'll be doing on an ongoing process also. And how is your overall other candidates from your panel? So far we won 4 of the 6 seats. We're hoping to get at least 25. That would be I would like to especially thank Babush Munsarat for trusting me and giving me the ticket of this ward, and also the BJP party. And all my voters, of course. But the thing is, it was almost 225 margin, which is a good margin, considering it's a new ward for me. But considering the amount of work Babush Munsarat has put in the ward,
I knew I was winning. It was also a prestige for your father. So how do you see your father's work? Police officer, He is putting full candidate effort. or election agent of Kera. आणि आमकां जिखून हाडल्या Opponent side talk a lot about the legacy and कितें खूब उलयलें. हय कितें आसा काम आशिल्लें न्ही बरे लोक आसल्या कारण बऱ्या मनशांक जिखून हाडटालो एलिगेशन्स खूब जाण करता बट दॅट डजंट मीन इट इज ट्रू कळ्ळें तुका प्रूफ नासता न्ही लोक एलिगेशन बेटच करता कितें आसा एट द एंड ऑफ द डे वी गो विथ आवर वर्क एंड पॉझिटिव्ह एटिट्यूड which helps in the end. कितल्या वोटांनी 100 मतांनी आलो 100 मतांनी हय When do कशें पळयता तुमची victory तुम्ही? Because you have come back to council again now. Yeah, I knew that this was my victory, but I never expected so low margin. But we worked very hard. Our team was very strong. Our team was Pareen, Sanjeev Desai, they wholeheartedly supported me. And in my area, Tonka area, they were all very strong with me. So I thank them. I thank Miramar people giving me a chance to serve in their area. And thanks for Babush Monserrat for giving me a ticket in contesting Miramar area. डेव्हलपमेंट कितें आसा तें करपाचें एरिया खंयचो वॉर्ड तुमचें 12 वॉर्ड नंबर 12 वर्षा शेट्टी. Listen to my instructions. People don't listen to my instructions. If सुद्धा candidate असत, election agent असत, This is the people's victory. My convener of the panel, Suren Futado, has played a very big role in me winning. Our other candidates, Vinay, Rama, also played a big role. Besides that, the people of Miramar and Tonka supported me wholeheartedly. This is their victory. I think we declared now, then we will come together and tell you our plans. माझे नाव युवराज फर्नांडीस. Okay. वॉर्ड खंयचो? वॉर्ड नंबर 2. ओके तुम्ही कितल्या मतांनी जितले? माझे टोटल वोट्स येयला 572 and lead आहे माझी 272. फर्स्ट टाइम बसले तुम्ही? This is my first time I am How do you see contesting this the victory election. of yours? Whom you would like to dedicate your victory to? Yeah, sir. Actually, now after winning, I am so glad that people have supported me by showing that great love that they have chosen me as a candidate, as a cooperator to work as a social worker in their area. So definitely, I will try my best to carry out the good works to them. It's my responsibility. They have shown their love towards me. Now it's my turn to show my love to them, and definitely I'm going to prove that as they have supported me, I'm going to stood with them all the time. जेणे म्हाका तिकेट दिली आणि BJPचे हायकमांड डॉक्टर प्रमोद सावंत, ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर सदानंद तानावडे आणि संघटन मंत्री सतीश जोड सगळ्यांचे हांव आभार मानता. आणि खास करून जे कार्यकर्ते दीस रात म्हाज्या बरोबर वावुरले आणि इलेक्शन हांवें केन्नाच गांठीत धरून नासले. म्हाजी विक्ट्री म्हाजी लिडूच 401 जाली, तरी जितिल्ली हांवें 500 लीड जावंक जाय पूण थोडी मातशी कमी जालें. शेवटचें इलेक्शन कोण भोंवता तें करता. इवन म्हाज्या बरोबर आमच्या पॅनलाचोच एक तो हेजो कावन्सिलराचो घोव म्हाज्या अगेन्स्ट वोट मारून भोंवतालो सांगपाक. पूण हें अशें आसता हें शेवट इलेक्शन. पूण आय एम हॅपी एज अ रिजल्ट. पॅनल आमी म्हणटाले फूल येवंक जाय म्हणून, तरी आतां फूल उरला थोडे कावंटींग. आमचे ओवरान सगळे जिखले आमी आणि लोकां खातीर काम करतलो, लोकां बरोबर रावनूच परत काम करतलो. लास्ट 2 वर्सां पळयत जाल्यार मेयर चॉयस कुड बी यू अगेन. ना ना ते पार्टी हायकमांड आणि आमचो लिडर बाबू मेयर आसतलो कोण ते हांव आतां कांय like to thank our honorable MLA आमचे आमदार श्री बाबूश मोन्सेरात, तसेच आमचे भारतीय जनता पक्षाचे संघटन मंत्री श्री सतीश जोड, आमचे भारतीय जनता पक्षाचे अध्यक्ष श्री सदानंद तानावडे, तसेच आमचे ऑनरेबल CM डॉक्टर प्रमोद सावंत आणि ऑल मायटी. खरें म्हटल्यार की आमचो जो वॉर्ड आसलो ते सगळ्या लोकांचे हांव आभार मानता की तेंच्यांनी म्हाका आनी एकदां संदी दिल्या तांकां सर्व करपाक.
लीडर बाबूश मोन्सेरात माझ्या विश्वास दाखवून म्हाका तिकेट दिली. ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर आमचे डॉक्टर प्रमोद सावंत, पार्टी प्रेसिडेंट आमचे सदानंद शेठ तानावडे आणि संघटन मंत्री सतीश जोड, सगळ्यांचे हांव आभार मानता. त्यांनी माझ्या विश्वास दाखवून म्हाका तिकेट दिली आणि जे कार्यकर्ते मन लावून काम केले. माझी लीड 401 जाली, पण चिंतलेली हांवें 500 तरी म्हाका लीड मेळटली म्हणून चड थोडे आमच्या भितर रावनूच आमच्या अगेन्स्ट काम केल्लें आसा. म्हणून आय एम हॅपी जिखलो म्हणून. आणि जशें हांवें पयलीं काम केलां तशेंच हांव लोकां मदीं रावन काम करतलो फुडें. लोकांक जे कितें आश्वासन दिल्लें आसा. माझे नाव शयनी शरद चोपडेकर. हांव 15 वॉर्डांत बाबूश सरांनी केल्या बद्दल हांव तेंचे खूब थँक्यू म्हणटा. तांकां देव बरें करूं म्हणटा. आणि लोकांनी म्हाका 15 वॉर्डाच्या लोकांनी सपोर्ट केलो पळय तांकां पयलीं हांव सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. कारण रात दीस काम करून म्हाका त्या लोकांचे हांव आभार मानता. फर्स्ट टायमूच बसला. म्हाका सपोर्ट केला म्हणून हांव शयनी शरद चोपडेकर. लीडिंग 20 वॉर्ड नंबर म्हणजे आपल्याच्यान सुरू जातलो आमच्यान सुरू आणि रावतली मातशे केदार आणि मातशे पळय सगळे सगळे आमचे वोटर्सांची विक्ट्री जावन आसा. ते आमकां पॅनल आमचे सर बाबूश मोन्सेराचे पॅनलाचे ते जे लोकांनी काम पळयलेलें तीच आमकां दिसता तेजी कामाची आमकां सगळी जी पावती मेळयली आसा. आनी पळोवंक गेल्यार तितलोसो हे ना. हांवें म्हाज्या वॉर्डान एटलिस्ट एक 200 तरी लीड दिल्लेली, पूण 113 वोट म्हाका लीड मेळयली आसा. पूण फुडें लोकांची कितें कामां आसा ती बऱ्यान ते बरी करतलो. तरी सगळ्या लोकांक सगळ्या आमच्या वोटर्सांक 862 वोटर्स जितले वोटींग केला तांकां चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा. विक्ट्री सगळी म्हळ्यार म्हाज्या फूल टिमीक वयता. सर आमचे MLA सर आसा पळय बाबूश मोन्सेरात, आमची BJP पार्टी आसा, म्हाजो घोव आसा, म्हाजी फूल टीम आसा, आमची आल्तीन टीम प्लस सगळी टीम. सो म्हाका दिसता सगळे डेडिकेटली वर्क केल्या म्हणून आमकां ही विक्ट्री मेळ्ळ्या. म्हाजी मार्जीन 330 आसा. सो आय एम व्हेरी हॅपी. First time in the council now. पळय पयलीं म्हणटा तें हांव सगळ्यांक थँक्यू म्हणटा. MLA बाबूश मोन्सेरात सर आनी म्हाजे सगळे वोटर्स आनी सगळे सपोर्टर्स बिकॉज दे हॅव वर्क व्हेरी हार्ड विथ मी. आनी म्हाका 143ची लीड मेळ्ळा. आनी सगळ्यांक वोटर्सांक आनी नॉन वोटर्स ओपोनंटाक सगळ्यांक हांव थँक्यू म्हणटा की म्हाका टफ कॉम्पिटिशन दिवपाक. पळय फाटल्या रावंड 4 वोटांनी कोण जिखलेलो आनी कोण दुसरो कॅन्डिडेट आसलो. ह्याच वखदार हांव जो बाबूश मोन्सेरात सराच्या पॅनलांचो रावलेलो. लोकांनी म्हाजेर विश्वास दवरलो. तशेंच म्हाजें काम सदांच चालू आसलेलें त्या वॉर्डान. ते पूण आतां फाटलो जो कोण कॉर्पोरेटर आसलो तेणी कितें केल्लें कितें ना तें म्हाका सांगपाक बरें दिसना हांगा. पूण लोकांनी जेन्ना हांव गेलो लोकां कडेन दारांनी गेलो तेन्ना लोकांनी खुबशी ग्रिवन्सीस केल्ले. हांवें तांकां प्रॉमीस केलं की तुमची कितें आसा उरल्या कामां पेंडींग उरल्या पळय ती हांव फुडें व्हरतलो आनी तेंची हांव ती फुलफील जे आहा तितली फुलफील करून दितलो. वॉर्ड नंबर 22 नंबर 24. कितले लीड 232. ओके कोणा विक्ट्री डेडिकेट करू शकता ऑल माय कार्यकर्ताज MLAs आमचे एक्स मेयर यतीन पारेख आनी लता पारेख आनी सगळे माझे सपोर्टर्स माझी फॅमिली तेंच्यांनी म्हाका खूब सपोर्ट केला. खूब हार्डवर्क केला तेंच्यांनी. वसंत कशा पळयता
very happy. I thank all my voters and my full team who has been with me for the last 5 years. आणि आता परत म्हज्या बरोबर रावल्या 260 मार्जीन आमी जिखले, which is a good. We are happy with the lead. आणि हांव सगळ्या आमच्या वोटरांक थँक्यू म्हणटा आणि आमचो पार्टी हायर अप्स आणि आमच्या आमदाराकूय थँक्यू म्हणटा जे आमकां फूल सपोर्ट दिलो. थँक्यू. जालें, म्हाका पावती परत मेळ्ळी अशें म्हाका दिसता. सो हांव सगळ्या म्हाज्या वोटरांक थँक्यू म्हणटा. आनी म्हाज्या MLA आमचो MLA बाबूश मोन्सेरात ताणें म्हाका फुड्या काडून टिकेट दिली, हो सीट दिलो आनी इलेक्ट करून हाडलें. सो आमचे आसान बाबूश मोन्सेराचो सपोर्ट आसा म्हाका. हितून खूप कॅन्डिडेट आसले तुमचे? खूप कॅन्डिडेट आशिल्ले, 4 आशिल्ले आमी. तरी म्हणटकीर कितें गेलें तुमचें डेव्हलपमेंट वर्क केल्या पळय तें कितें एक्झॅक्टली? डेव्हलपमेंट वर्क एक रोड जाल्ले, 2 रोड केल्ले, रिटेनिंग वॉल्स केल्ले. सो हांव सगळ्यांक हेल्प करतालें म्हाज्या वॉर्डान. म्हणजे घरातले कितें समज एक NOC हे ते सगळे बारीक बारीक कितें जाता हांव सगळ्यांक हेल्प करतालें बारीक कामां. आनी जे कोणी म्हाका कॉल केला तेच्या दारान हांव अटेंड करतालें. सो हेजी म्हाका पावती मेळ्ळ्या सगळी. कितले लिडान येयले तुमी? लीड पळोवना पळय कितले लीड आतां काडया. लीड मागीर सांगता. कितले वॉर्ड नंबर 21. कितें सांगा तुमचो वॉर्ड नंबर सांगा. म्हजो वॉर्ड नंबर 20 तुमकां खबर आसतलें. डे 1 पासून म्हाका पूर्ण खात्री आसलेली म्हाज्या मतदारांचेर की फाटले 10 वर्सां जे हांवें तेंचे कडेन जे नातें दवरलां, घरगुती नातें दवरलां, त्या वयल्यान म्हाका कळयलें की म्हाजो विजय हो निश्चित आसा. एकूय मिनीट कांयच धडधडलें ना, कारण म्हाका पूर्ण विश्वास आसलो म्हाज्या मतदारांचेर आनी बरें क्लीन मेजॉरिटीन म्हाका निवडून दिल्लो आसा. तुमकां कशें दिसता की जायते ओपोनंट आसले तेणी बाईचे देखून नांव घेवन इलेक्शनाक उबे रावले, तुमकां कितें सांगूंक जाय? हांव तेजेर चड काय उलयना, पूण एकूच गजाल खटे ल्हान इलेक्शन आसता तेन्ना बारीक बारीक अशे नेतृत्वान काही लोक हांगा ते उडयो मारता, कारण ते धाकटे इलेक्शन पंचायत म्युन्सिपालिटी. पूण एक गजाल सामकी खटकली की मनोहरबाईचे पुत्र उत्पल पर्रीकर जेंच्यांनी म्हाज्या विरुद्ध म्हाका पाडपाखातीरचे प्रयत्न केले ते म्हाका खटकता. तुमकां कितें दिसता थोड्याच म्हयन्यांनी इलेक्शन येता ते जनरल इलेक्शन, हाजेर तुमी कशें तयारी करतले एज अ प्रेसिडेंट ऑफ पेन्जीम ब्लॉक? नाही बाय, कशें आहा, पयलीं एक म्हणटा महानगरपालिका आमी सत्तेर आसा आनी आतां फुडें लोकांनी आमकां मॅन्डेट दिल्लो आसा. ज्यो काही गजालींनी आमचे थंय त्रुटी उरल्या त्यो आमी त्रुटी काही दिसांनी सुदारून घेवन आमी ज्या जाग्यार वीक आसा थंयसर प्रयत्न करून ज्यो गजाली हांगा उरल्या करपाच्यो त्यो सगल्यो करून आमी फुडलें इलेक्शन एक क्लीन स्वीप आसतलो. म्हजें नांव वसंत दाक्षेकर. आय वॉन्ट बाय 260 votes फ्रॉम वॉर्ड नंबर 26. आय थँक ऑल माय वोटर्स हू हॅव बीन विथ मी फॉर द लास्ट 5 years आनी आतां परत म्हजेर विश्वास दाखवून परत म्हाका बरें प्रचंड मतांनी निवडून हाडलो. सो हांव सगळ्यांक थँक्यू म्हणटा. म्हज्या फूल टिमीक जे कितलेच वर्सां म्हजे बरोबर आसा सगळ्यांनी बरें काम करून परत जिखिल्लें आसा. आमच्या पार्टी BJP आनी माननीय आमदाराक हांव थँक्यू म्हणटा फूल सपोर्ट केल्या खातीर. कसं येतं आमचं मातशे भितर येयात, बाकीचे भायर वतात. वॉर्ड नंबर 27 टू वॉर्ड नंबर 30 हे मातशे भितर येयात. 30 वॉर्ड घेता. म्हज्या लेफ्ट सायडीन 27 वॉर्ड सुरू जाता. 27, 28. फर्स्ट ऑफ ऑल आय एम थँक्स माय मनोहर पर्रीकर कित्याक जेन्ना हांव कॅन्डिडेट म्हणून 29 and 30 कॅन्डिडेट सुरू येवना. मातशे भितर येयात. 29 and 30 वॉर्ड नंबर बाईन म्हाका ह्या स्टँडार उबे मातशे भितर येयात. आनी तो स्टँड हांवें रेगुलर सक्सेसफूल करीत आयलें. आनी हांव थँक्स म्हणटा तानावडे सराक, सतीश धोणाक, एज MLA आमचो बाबूस सराक की म्हाका तेंचो खूब सपोर्ट जालो. त्या सपोर्टाचेर हांव उबें रावलें आनी म्हाजे वेल विशर वोटर सगळ्यांक हांव देव बरें करता. देवाक म्हाज्या मिस्टराकूय थँक्यू म्हणटा की तेंच्यांनी आमचेर सगळ्यांनी म्हजेर ट्रस्ट केलें आनी म्हाका 4th टर्म. म्हजें नांव संजीव नायक फ्रॉम वॉर्ड नंबर 25. I won the elections by very narrow margin, that is 1 vote. 1 vote? Yeah. I would like to thank God first, my party and my MLA and all my कार्यकर्ता who are there with me today. आणि एकूच वायट दिसता, जे मनशाक हांवें 20 वर्सां काम केलें ते मनशान म्हाजी आज मारली. दीक्षा देवानंद मायणकर, वॉर्ड नंबर 22. कितें दिसता तुमकां तुमी आतां इतली वर्सां जाली आयज तुमचो 4th टर्म, कितें तुमकां सांगपाक जाय लोकांक? सांगपाक खूब दिसता
दिसता पण खंय तरी वायट दिसले कित्याक आमी तितली मार्जींग धरून आसली आमी 5:30 क्रॉस करतले अशी मार्जींग दिसलेले पण खंय तरी आमचे सांगपाक गेल्यार आनी कितें सांगू तुमकां पण तरी पण विन जाले लोकांच्या आशिर्वादान की लोकांनी म्हाका ट्रस्ट केले की 4th टर्म इलेक्ट करून दिले आनी आतां फुडलो प्रोसिजर करतले जाल्यार म्हाका तेंची कितें उरलेली कामां करपाक प्रयत्न करतले आनी कोणाक तुमी श्रेय दिता सगळे श्रेय म्हाजे देवाक वोटराक आनी MLA CM आनी तानावडे सर सतीश धोण म्हाजो मिस्टर सगळ्यांक वॉर्ड नंबर कितें म्हणला हांव वॉर्ड नंबर 5 कॉन्टेस्ट करतालें शुभदा शिरगांवकार ओके तुमकां कितें सांगपाक ह्या फादमाचो फूल वॉर्ड न्यू आशिल्लो म्हाका कांयच खबर नाशिल्लें वॉर्ड खंयचो आनी कसो कितें तो खंयच्यान म्हणजे हें जाता तें म्हाका किशोर शास्त्रीन फूल सपोर्ट केलो ह्या वॉर्डाक कित्याक तो पयलीं ह्या वॉर्डाचो कावन्सिलर आशिल्लो तशेंच तो म्हाज्या वॉर्डान आशिल्लो कारण तो जनरल जाल्लो आनी म्हजो वॉर्ड लेडीज सो आमी ताका तसो फूल सपोर्ट केलो आनी हे सगळें करपाक सगळे म्हाजे फॅमिली मेंबर्स म्हाजे फ्रेंड्स किशोर शास्त्री बाकीचे सगळ्यांनी म्हाका खूब सपोर्ट केला आनी तेंच्या तितून हांव आज निवडून आयलें संदीप विधान 있어요. सुपरवायझर कॅन्डिडेट एजंट ऑफ एजंट मागचे सही घ्या सिग्नेचर घ्या They are waiting for you.